मगोचे न्हू कोणी भुरगीं हांगा हांगासर बसलीं जाल्यार दायकन पाट्यार कशें वचोवचें थंय पुरसांवांक थंय रेडी जावन आसात दायकन भुरग्यांनी पाटी रावचें. सक्कट सांगाता मेळया सक्कट लागीं सरया आमचे ताळ्ळे एक करया आनी मोरयेक होगळसिया. देव बरी सांज दिव तुमकां समेस्त अभ्यासागरांक सैऱ्यांक आनी बाळोग मरेच्या भक्तिकांक. मोगाच्या न्हू आज आमी सर्व अभ्यासा फिरगसगारांक व्हड उल्हासाचो दीस जावन आसा. आज आमी आमच्या भोव मोगाळ बाळोग मरयेक 4 वर्सां उपरांत व्हड दबाजेन तरान मंतिपेस संभ्रमूंक आमी आयतीं जाल्या. मोरये मायेच्या वर्त्या मोगान आनी बेसां वरवीं हें भाग आज फावो जालां. मोगाच्या न्हू ह्या फेस्ताचें मिसा बलिदान आमी फाटल्या शुक्रारा मंतिपेस्ताच्या दिसा आमी संभ्रमले. आज आमी बाळोग मोरयेक होगळसूंक आनी मान दिवंक पुरशांव आनी फुलां व्हरपन सांगाता संभ्रमूंक मुखार सरल्या. आतां आमी सर उबी रावया आनी भक्तीपणान बाळो मरयेक मान जावन भुरग्यां सांगाता आलता भुरग्यां सांगाता पात्रापा सांगाता पुरशांवांत भक्तीपणान भाग घेवया.
बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. बाळोक मरियते म्हज्या मोगाच्या भावानो, भयणीनो आनी भोव मोगाळ भुरग्यानो, आज व्हडा संतोषान आमी सर्व अब्बासिया कोंकणी फॅमिलीज आणि आमच्या सर्व सैऱ्या दैऱ्यामध्ये, सर्व आमच्या अभिमानीमध्ये, हेर फिरगसगारां सवे आमी सर हांगासर जमल्यावो मरिये मायेक आमचो मान बागोवंक. ती जावन आसा देवाची माता, जेजूची आवय आनी आम्हा सर्वांची आवय ती जावन आसा. जेजूनच आमकां दिल्ली ती आवय देवान विंचून काडले. मनशा कुळाच्या सडवणदाराक जल्म दिवच्या पासत आनी आमी गेले त्या शुक्रारा दिसा आमी तिचो जल्मा दीस पवित्र सभे संगी मेळोवन आचरण केलें. मिसाचें संभ्रमीक बलिदान आमी भेटयलें आनी आज हांगासर आमी सर्व अब्बासिया कोंकणी फॅमिलीज सर्व संगता मेळ्ळ्यावो आमचो कुटुंबाचो संभ्रम मरिये संगी चलोवंक. मरी माई आमच्या कुटुंबाची राणी जावन आसा आनी ती आमकां वर्ती देख जावन आसा. आज आमी आमचीं भुरगीं सर्व फुलां तिका अर्पीत आसतना खंडीत जावन आमचें जिवीतच आमी तिका समर्पण दिवया. आमचें जिणी तिच्या बरी शेगुणांनी भरलेली जावं आनी आमी सर्व जशें तिणें सांगल्या प्रमाणे जो कितें तो तुमकां सांगता तें तुमी करा. हो संदेश आमच्या मनांत आमी आटापून आमच्या जिणेंत हर एका संगतींनी देवाची खुशी करूंक, देवाच्या शब्दा प्रमाणे आमी जियोवन बरें कुटुंबा जिवीत रुपीत करूंक जाय अशी कृपा आमी मागया. आनी तशेंच आम्हा हर एकल्यांक आज दडतो संभ्रम, कित्याक मरिये संगी आमी नवें बेळें हांगासर हाडून आनी ह्या नव्या बेळ्याचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. नवें बेळें आशिर्वादीत करून आमी नवें जेवण हांगासर आमी सेवता. ह्या देण्या पासून देवाक आज आमी अर्गां पटोवया. मोग सोम्या तुझो मीठ में नाचलो पुत्र तुझ्या लाडू सलो ये सर्वेस पोरा सृष्टी रचणारा मूर्छा करणारा महिमानंद तुका ये सर्वेस पोरा सृष्टी रचणारा मूर्छा करणारा महिमानंद तुका. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो.
आमचे सवे आसो सामा तेव्हा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवर्था महिमान तुकाय सुमया देखून हांव तुमकां सांगता तुमच्या जिवाक कितें खावचें जेवचें आनी तुमच्या कुडीक कितें न्हेसचें पांगरचें म्हणून लेका व्हरतो हुस्को तुमकां नाका. खाणा प्रास जीव व्हरतो आनी न्हेसण्या प्रास कूड व्हरती न्हय. पळया अंतराळाची सुकणीं तीं ओंपिनात लुविनात आनी तुप्यांनी पुंजयनात तरी पूण तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तांचे प्रास कितल्याकी उत्तीम न्हय. तुमचे मदें कोण चिंता करन आपलें आवक थोड्या वेळाक पुणी चडोवंक सकात आनी न्हेसण्या विशांत तुमी कित्याक खंत करची. शेतांतलीं तीं काट फुलां कशीं वाडटात तें पळया. तीं घोळानात वा वळिनात तरी पूण हांव तुमकां सांगता सलमांव राय लेगून आपल्या सगळ्या वैभवांत तांतल्या एक फुला सारको न्हेसल्लो ना. आज आसा आनी फाल्यां रान्नींत लासतात. त्या शेतांतलें तण सयत जर देव हे परी न्हेसयता तर कितल्या वर्त्या तरान तुमकां तो न्हेसोवचो ना. देवाचें उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता ह्या घडये देवाचें हजरपण आमी आमच्या मदें बघया. आमचो देव जावन आसा इम्मॅन्युअल मरिये मुखांतर जल्म घेवन आमच्या मदें जियेल्लो तोच जेजू क्रिस्त आमच्या मदें हजर आसा आनी आमी मागया आम्हा हर एकल्यांचेर आशिर्वाद प्रत्येक जावन ह्या नव्या बेळ्याचेर आनी आमच्या आयच्या सर्व कार्याचेर देव ताची भरपूर आशिर्वादां वतो. आमी केल्ली ती सर्व तयाराय त्या सर्व तयारायेचो शेवट आमी आज जोडोवंक आनी मरिये संगी आमचो कुटुंबाचो संभ्रम आमी चलोवंक जाय अशी कृपा आमी मागया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा तुजी सृष्टी तुका वाकणटा. तिचे संगी मेळोवन आमी तुज्या सारक्या निरुपाची जावन रचलेली मनशां तुका दिन वाचताव. आमकां तुवें रचोवन दिसपडतो ग्रास लाभोवच्याक ही पृथ्वी आमच्या हातांत घाल्या. ती वचोन दिसपडते घाम पेण काडलेल्या वावटेक फळ लावन लाभलेल्या ह्या नव्या बताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे नवें बेळें आज आमच्या कुटुंबांत सेवतना आमचे मदलो माया मोग वाडोवन दी आनी संतोश चडोवन दी. भवडतान आनी मोगान एक जाल्लीं आमी आमचे माये मरये बरोबर एक दीस तुजें ससनाचें सूख भोगिशें कर म्हण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन.
मोंती सोयबिणीच्या नव्यानाचे मागणे आता आमी सर्व एका मनान एका काळजान आमी मागोया. ये बाळूक मरये, सर्वेश्वरा, देवान तुका जेजूची आवय जावन विंचून काडली आनी सबार देण्यांनी तुका नेटयली. ह्या खातीर आमी तुजे संगता संतोश पावतांव आनी देवा बापा कर्गां दितांव. तुज्या जल्मा वरवीं तुज्या कुटुंबाक तुवें संतोश हाडलोय. तुज्या जिणयेन सडवणदाराची आवय जावन मनशा कुळाक तुवें व्हड उपकार केलोय. आमची सडवण जावंक तुवें सहकार दिलोय. ह्या खातीर आमी तुजो उपकार बावडटांव. हांव सोम्यांची चरण दासी म्हूण प्रचारून देवा मुखार संपूर्ण खालती जाली आनी देवाच्या कुशेक तुज्या जिणयेचो पयलो जागो दिलोय. त्यागाची आनी कश्टाची तुजी जिणी जावंक आमकां प्रेरण दिता. देवान तुका क्रिस्तांव कुटुंबाची आवय जावन नेमला आसता आमच्या कुटुंबांचेर तुजी दराळ आशिर्वादां मागोवन दी. आमच्या कुटुंबांत मोग, एकवट आनी एकामेकाची सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. कुटुंबांत संतोशाक कारण जावचे व्यक्ती आमकां कर. ये मरये, तुजे बरी खालती जावंक आमकां शिकय. देवाच्या उतराक पाळो दिवन त्या प्रमाणे आमची जिणी मांडून हाडूंक आमकां आदार दी. सर्व आमच्या कश्टांत, दुखांत, विघ्नांत आनी अनवरांत आमकां पाव. आमच्या जिवनाक गरजेक पडचें सर्व तुज्या पुता लागीं मागोवन दी. ये बाळूक मरये, तुका मान करूंक व्हडा संतोशान आमी फुलां हाडून आयल्याव. आतां ती आमी तुका भेटयतांव. ही ल्हान काणीक तुका मानवून दी म्हूण मागतांव. कशीं ही फुलां तांची सोबाय आनी तांचो परमळ आपल्या बोवारी प्रसार करता गे, तशें आमच्या बऱ्या उतरांचो, करण्यांचो आनी बऱ्या जिणयेचो परमळ आमचे बोवारी प्रसार जायसो कर म्हूण मागतांव. आमेन. भक्तीपणी आमची सर्व त्या सवा आमी मरये मुखार दवरया. जशें काना शहरांत लग्ना मटवांत कुटुंबांत आसलें उणेपण ती सण जावन जेजू लागीं ती विनंती करता आनी जेजू राये आपल्या आवयन आमच्या राणयेन विनंती केल्ल्याक तें सर्व खालतेपणी ताचो वेळ लागीं पावूंक नातलो तरी ताणें मरये मायेच्या उतराक खाल जावन जें कितें त्या कुटुंबाक गरज आसलें तें सर्व तो फावो करता. उदक आसलें वायन जावन बदलता. तर आमची सर्व ते सवां ह्या घडये मरये मुखांतर आमी जेजू मुखार दवरया. सर्व आमी संगता तीन नमान मरये म्हणुया. नमान मरये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, बापाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार. आमेन. नमान मरये, कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भगवंती मरये, देवाचे माये, आम्हा पप्प्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळार. आमेन. सर्व आमी संगता म्हणया. नमान राणये, काकुळतीचे माये, नमान आमच्या जिवा, अमृत आनी भरोशा तुका आमी उलो मारतांव आनी प्रदेशी वयची बाळकां ह्या दुखाच्या कणान आसता अस्कार सोन आमी तुका रुदान करतांव. तर तूं आमचे शिकाये तुजे काकुतीचे दोळे आमचे वयर परती आनी ह्या प्रदेशा उपरांत तुका दाखय. हे दयाळी, हे मोगाळी, हे दुलोबी आमकारी मरये. भगवंती देवाचे मये आम बसो विनंती कर. सर्वेस्पोर तुमचे ही सवय आसो.
सरपदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो हांगासर जमलेल्या हर एकल्यांचेर आज आमी हांगासर करच्या ह्या कार्याचेर सांस्कृतीक कार्याचेर आनी सर्व सणांचेर अब्बास ह्या कोंकणी फॅमिली कमिटीच्या सर्व सणांचेर देव आपलो भरपूर आशिर्वाद घालो बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. Check. Das. Check.
मोगळ भावानो आनी भयणीनो, जिवीत जावन आसा एक मिस्तेर, आम्हा हर एकल्यांक आसा मरण खचित. जिवीत देवाचें देणें तर मरण जावन आसा देवाचें आपोवणें. फामाद गावपी आनी पदां रचणार मानेस्त विल्सन वॉलिवरा ताच्या एका पदांत लिखलेलीं उतरां अशीं आसात. वसोंक आसा हांवें वसोंक आसा, वसोंक आसा एक दिसा. खंय केदाळा तें हांव नेणा, खंयच्या घडये तें कोण जाणा. धाडलेल्यान म्हाका ये म्हणून आपयिल्ल्या तेदना. 4 दिसांचो पळयणारी हांव, शाश्वत रावपाक ना. सोंपात तर म्हजी पैण आवदी, सोंपात तर म्हजी पैणां आवदी, रावपाक अवकाश ना. रित्या हातांनी आयलोलो हांव, रितोच वेतलो. बरेंपण कांय केलां तर बांदून व्हरतलो. रडलोलो हांव संवसाराक येताना, संवसार हांसलोलो. संवसार आज आतां रडतलो, हांव हांसून चलतलो. मोगाचेनो, मारेकार पिडा कोविडान संवसाराक रेवोड घालें आनी ह्या संवसारार जायत्या लोकांक मरणान गिळून सोडलें. तांच्या मदले जावंक पावले आमचे थोडे, अजुनी आमकां चिंतूंक जायना. आमचे मदले थोडे सांदे आमचे मदें नांत म्हणूंक. दूख भोगता तांचें मरण चिंतना, बेजार भोगता ती आज आमचे मदें नांत म्हणून. आमकां आनी प्रत्येक जावन तांच्या कुटुंबांच्यांक करंदाय भोगता, एकसूरपण दोचता तांचें गैरपण भोगतना. मरण पावल्ल्या आमच्या थोड्या सांद्यांनी आमच्या ह्या अब्बासिया कोंकणी फॅमिलीज कुवेट ह्या संघाक कळमीत नातली सेवा दिल्ली आसा. थोड्यांनी पयशांचो वर्तो आदार दिल्लो आसा. थोडे आमचे भोव वर्ते अभिमानी जावन आमकां भरपूर पाठिंबो दिल्लो आसा. ती आज जिवंत आसलीं तर खंडीत जावन आमी तांकां मान करीत आसलें. पूण देवान आमकां तें भाग फावो करूंक ना. तरी ती आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत सदांच आसात. देखून आज आमी अब्बासिया कोंकणी फॅमिलीज कुवेट कोविड पिडे वेळार तावन ह्या वर्सा वरेग म्हणजे 2019 इस्वेतावन प्रस्तुत वर्सांत ह्या दिसा पर्यंत जे कोण देवाधीन जाल्यांत तांचो आमी मोगान उगडास काडन ही आमी मोगाची श्रद्धांजली भेटोवंक आशेताव आनी तांच्या आत्म्यांक आमी शांती समाधानाचो विशय मागताव. तांच्या सर्व मदें आमी उगडास करता आमचो आदलो गवळी बाप देवादीन कमिलो बालिनांचो. तशेंच आयच्या दिसा देवादीन जाला आमचो आदलो विकर जनरल मनादेक बाप मॅथ्यू. तशेंच आमच्या कुटुंबा भितरले देवादीन जाल्यात तांचो सर्वांचो आमी उगडास करता. देव तांकां ससनांचो विशय लाबोवन दी आनी तांचेर ताचो प्रकाश फगोवन दी म्हणून मागोवन ही मोगाची श्रद्धांजली भेटयता. सर्वांनी दयाकन उबी रावचें.
मनशाचे जिवीत आनी मरण देवाच्या हातांत आसा. मनीस जावन जियेल्ल्या प्रती एकल्याक एक ना एक दीस ह्या संवसाराक अदेवस म्हणूंक आसा. हर एका मनशाक मरण खचीत, थोड्यांक बेगीनच आनी थोड्यांक मागीर. ती वेळ घडी देव एकलो मात्र जाणा. मनशा कुडीच्या शाश्वीत जाग्या विशयांत देवादीन विल्फी रेंबेजान लिखिल्लीं उतरां अर्थभरीत जावन आसात. 1400 गुंड गांव थंयसर आसा न्हिदोन हांव. खुर्सार आसा बरोवन म्हजें नांव. कोणाय लागीं उलयना एकसुरो न्हिदोन आसा. मातये पंदलो शांती म्हजो गांव. सगळ्या संवसारार विस्तारलेल्या मारेकार कोरोना पिडेक वळख जावन आनी साबार काळ अस्वस्थ जावन आमचे मदलीं जायतीं जाणां आज आमचे मोदगेत नात. तांच्या मरणा वरवीं तांच्या मोगाच्यांक, तांच्या कुटुंबाच्यांक आनी आमकां फिरगसगारांक खंडीत जावन जायतें दूख भोगलां. देवस तांकां बुजवून दिव म्हूण मागता हांव. मरण पावल्या आमच्या मोगाच्या मनशांचो आज आमी उगडास काडून तांकां मोगाचे श्रद्धांजली आमी भेटयता हांव. देव तांणी ह्या संवसारी आसतना आदरली सर पथकां भोगसून तांकां सासणीक जिवीत फावो करून दी म्हूण मागता हांव. सासणाचो विशय दी तांकां येसोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकय आनी समाधानान तांचे आत्मे विशय घेवन दीत. आमेन. ते आयकून तुमची बसका स्वीकार करची. देव बरें करूं. Check test. Check test.
check. अब्बासियाच्या या सुबित्त सभासलांत जमलेल्या सर्व आमच्या कोंकणी परचेक म्हजो मोगासो नमस्कार. नमस्कार सगळीं कशीं आसात तुमी? आज आमी समेस्ताय बाळक मोरयेचो जल्माचो दिवस भोव गर्दळायेन आचरण करचे खातीर हांगासर येवन पावल्या. तर पयल्यान पयलें तुमकां समेस्तांकी मोती साहेबिणीच्या फेस्ताचे उल्हास पाटयता. मोरी माय तुमकां राखून दी आनी सांबाळून येवन मागता. तर पयल्यान पयलें आमी जोरान 2 ताळयो पेटोवन एकामेका फेस्ताचे उल्हास पाठोवया. जोरान 2 ताळयो मोगाच्यो न्हू. एक गटीभर आमच्या उजव्याक पळोवया, दाव्याक पळोवया, एक सुबित्त हांसो दिवया. शेकेन दिवन आमच्या बगलेक आसल्यांक आमी फेस्ताचे विशेस दिवया. कुटुंबाचें फेस्त मोरये संगी भोव दाळायन आचरण करचे खातीर हांगासर जमल्या आमच्या मोगाळ फादर नॉयल बापासवे साक्ष जावच्याक आयच्या यादगार संचेक वैमोगाचे न्हू. फाटल्या 4 वर्सां उपरांत आमकां भोव गर्दाळायन मोती फेस्त आचरण करचें भाग फावो जालां. देखून आमी मोरये मायक अर्गां दिवया आनी आयचें फेस्त भोव अर्थाबरीत रितीन आचरण करया. तर आयच्या फेस्त संभ्रमाक ओडा संतोषान, ओडा उल्हासान, ओडा मोगान हांगासर जमलेल्या सर्व अब्बासियाच्या पिरगसगारांक, आमादी, साल्मिया सिटी तावन आयिल्ल्या सर आमच्या मोगाच्यांक, कुटुंबाच्यांक, सैरे दैऱ्यांक, भुरग्यांक, व्हडांक, ल्हानांक समेस्तांकी आमचे मानादीक बाब फादर नॉयल डेलमेडा तर्फेन, आमच्या कोंकणी कमिटीचे अध्यक्ष मानेस्त नॉर्बर्ट डिसोजा तर्फेन आनी सगळ्या एक कमिटी तर्फेन हांव दीपक अंद्रादे आयच्या या संभ्रमाच्या कार्याक मोगासो, मानासो आनी गानासो येवकार तुमकां मागता. तर मोगाचें न्हू हें आपुरबायेचें कार्य देवाची आशिर्वादा मागून आमी आरंभ करया. तर प्रार्थना नृत्य मुखांतर ह्या कार्याची सुरवात करूंक फुडें येतात अब्बासियाची नेणतुलीं मानतुलीं भुरगीं. सगळे सृष्टीच्या रचणारा सर्वस आमचे तुका अर्पिता
सगळे सृष्टेच्या एरसणारा सर्वच आमचे तुका अर्पिता तुझो मोग आम्ही नियाळटा तुझे खुशेक आम्ही खाल जाता सगळे सृष्टेच्या एरसणारा सर्वच आमचे तुका अर्पिता सगळे सृष्टेच्या एरसणारा सर्वच आमचे तुका अर्पिता स्वार्थान बुडोवन गेल्या ह्या संसारान त्याग आनी सेवेचो उजवाड फांकयलोय स्वार्थान बुडोवन गेल्या ह्या संसारान त्याग आनी सेवेचो उजवाड फांकयलोय अशांती भरून गेल्या आमच्या काळजान शांतीचो संदेश जोडून दिलोय अशांती भरून गेल्या आमच्या काळजात शांतीचो संदेश जोडून दिलोय नव्या जिविताचो अस्रो जालोय मोगान जियेंक तुवे आदेश दिलोय सगळे सृष्टेच्या एरसणारा सर्वच आमचे तुका अर्पिता सगळे सृष्टेच्या एरसणारा सर्वच आमचे तुका अर्पिता तुझो मोग आम्ही नियाळटा तुझे खुशेक आम्ही खाल जाता सगळे सृष्टेच्या एरसणारा सर्वच आमचे तुका अर्पिता सगळे सृष्टेच्या एरसणारा सर्वच आमचे तुका अर्पिता देव बरें करूं भोवसा पुरबायेचो नाच नाचून ह्या कार्याची सुरवात केल्ल्या भुरग्यांक देव बरें करूं दयकन तुमी हांगाच रावचें तुमकां एक दयकन भुरगीं हांगाच रावपल्या ओके हांव उलयतां मनात एक बाब फादर नॉयल डेलमेडा आनी आमचे अध्यक्ष नॉर्बर्ट डिसोजा दयकन वेदीक हेजी हांव विनंती करतां तांकां 2 ताळी दिवन आमी स्वागत करया आयच्या ह्या सुबेज वेदीक दयकन मोमेंट हाडूचे हांव विनंती करतां भुरग्यांक येस मोमेंटो भुरग्यां खातीर दोन ताळयो मोगाच्यो न्हू आमच्या ह्या सुबेज भुरग्यांक आनी ह्या नाचाचो कोरिओग्राफी केल्ली जावन आसा प्रिसिल्ला आनी साविता हांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं सकट भुरग्यांनी वेचें आनी मोगाचें न्हू आज आयच्या ह्या संभ्रमाच्या कार्याक आयिल्ल्या आमकां समेस्तांकी मोगाचो स्वागत दिवच्याक आयते आसात आमच्या AKFK कमिटीचे अध्यक्ष मनेस्त नॉर्बर्ट डिसोजा देव बरी सांज मागता तुमकां समेस्तांक म्हाका आज व्हरतो संतोष भोगता आज आमी बाळक मोरयेक जल्मचो दिवस आचरण मोती बसता आचरण करतना आमचो मोगाचो आपुण एक पळो दिवन
तुम्ही इतल्या व्हडा संख्येन हांगा हजर जाल्ल्याक तुमकां समस्याक म्हजे तर्फेन तशेंच आमचो कोंगणी विकार फादर नोवेल डी अल्मेडा आनी AKFK कमिटी जावन तुमकां सर्वांक स्वागत मागता. आनी हांगासर आमचो अध्यक्ष फादरापाक बुक्को दिवन मोगाचो स्वागत करता. दयकन भुरग्यांनी बुक्को हाडचे म्हणून विनंती करता. येस, दयकन मुखार येवचें. आमच्या फादरापाक आमी जोरान दोन ताळये दिवन आयच्या संभ्रमाच्या कार्याक मोगाचो स्वागत दिवया. बेणकारांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी मोगाच्या सैऱ्यानो आज हें कार्य इतल्या व्हडा मट्टान करचें जाल्यार एक कारण आसा. आज आमकां समेस्तांक हें मोंती फेस्त फादर नॉयल बाबा सांगता हें आचरण करूंक जाय. आनी आमच्या फादर नॉयल बाबा सांगता आमकां कुटुंबाचें नवें जेवण जावंक जाय. आनी आयची सांज फादर नॉयल बाबाच्या जिवितांत आमी सगळ्यांनी मेळून यादगार करूंक जाय. त्या खातीर आज इतल्या गटदळायेन हें मोंती फेस्त मांडून हाडलां. तर हांवें धैर्यान सांगीत की आयची सांज फादर नॉयल बाबाच्या नांवार. तेन्ना हांवें हिंदीन सांगचें तर कालें सांगीत आज की शाम फादर नॉयल बाब के नाम. ओके, भुरग्यांक फादर म्हळ्यार मस्त मोगाचो वयमो भुरगीं कितें आसात. ओके, भुरग्यांक पात्र म्हळ्यार मस्त मोगाचो, पात्राबाक भुरगीं म्हळ्यार मस्त मोगाचो. सक्कड भुरगीं एक कडेन उबे राव पळया. सक्कड भुरगीं एक कडेन उबे रावया. ऑल चिल्ड्रन सक्कड भुरगीं. ओके, भुरगीं सक्कड मुखार या पळया. सक्कड भुरगीं मुखार या. येस, 3, 2, 1 म्हणटा हांगा पावोवचें. 3, 2, 1 कम ऑन. ओके, आतां हांवें म्हणल्या बरीत तुमी म्हणाजे. ओके, हांवें म्हणल्यार फादराबाक तितली खुशी जावना, पूण तुमी म्हळ्यार आपले फादराबाक मस्त खुशी जाता. ओके गे, तुमी काल म्हणूंक जाय हांव आज की शाम म्हणटा, तुमी फादर नॉयल के नाम काल म्हणाजे. ओके, सो आज की शाम. ओके, देव बरें करूं. तेंच रावा. हांगासर मस्त स्त्रियो आसात. स्त्रियांक पाद्राव म्हळ्यार मस्त गौरव, मस्त अभिमान. सकट स्त्रियो एक कडेन उबे राव पळया. ऑल लेडीज कडी भितर. येस, तुमकां पाद्रा वयर अभिमान आसा की ना. येस, तर तुमी काल म्हणूंक जाय हांव आज की शाम म्हणटा, तुमी व्हडल्यान म्हणाजे. ओके, भुरग्यांचे व्हडल्यान तुमचे जाय. ओके, सो लेडीज आज की शाम. ओके, आमचे दादले मनीस आसात. कोणी मिसा सुकल्यार आमचे दादले मनीस मिसा सुकानात खंय. सो सक्कर दादले मनीस म्हाका उबे राव पळया. सक्कर दादले मनीस. ओके, तुमकां काल म्हणूंक वता मो. काल म्हणूंक आज की शाम. ओके, 3, 2, 1 आज की शाम. ओके, आता आमी कालें करया लास्ट एंड फायनल. सगळ्यां ओट्टूक मेळून म्हणया. ओके गे, 3, 2, 1 आज की शाम. देव बरें करूं. सगळ्यांगे तुमची मनाची बसका स्वीकार करची. दयकर तुमची मनाची बसका स्वीकार करची म्हणून हांव विनंती करता. भुरग्यांनी पाटी परत पाटयेचें. तर मग न्हू मुखलें कार्य हांगासर आसा. मोरये मायेक गितां गावन नमान करून वंदन करूंक फुडें येतात अब्बास ह्या कोंकणी कोयराची भुरगीं. तुमच्या ताळींच्या आवाजांनी ह्या भुरग्यांक आमी स्वागत करया.
भोव सुबेत भोव अपुरबाय भायर भुरगीं एक कडेन रावा थंयच रावा भुरगीं रावा भुरगीं हांगाच रावा आनी हांगासर भोव अपुरबाय रितीन भुरग्यांनी हें सादर केलां तांकां एक जोरान 2 ताळयो दिवन आमी अभिनंदन पाठोवया आनी तांकां तरबेती दिली जावन आसा अनिल तावरो सविता तावरो आनी लाविना पुट्टादो हांकांय आमी अभिनंदन पाठयता तर हांव फुडें आपयतां एक कमिटी सांदो आरविन रोड्रिगस फुडें येवन मोमेंटो दिवन भुरग्यांक अभिनंदन पाठोवच्या खातीर दोन थाळयांचो आवाज मोगाचे न्हू देव बरें करूं सकड भुरग्यांनी पाठिबेचें
Good evening, everyone. Welcome tonight. We're just going to entertain you all with some music and a few tunes. very much. देव बरें करूं. ड्रम रायडर A3 बँड हांगासर आपूर भायर येतन संगीत वाजोवन आसा तांकां आमी अभिनंदन पाठयता आनी हांगासर ड्रम्सार आसा एडवर्डो डायस ताका दोन ताळयो मोगाचे न्हू आनी हांगासर रिदम गिटार खेळते आसा रोज डेसा आनी तशेंच बेस गिटार नादिरा आनी कीबोर्ड खेळते आसा आमचे मोगाचो प्रशांत सिक्वेरा दुबय थावन हांगासर आयला आनी तशेंच बॉक्स गिटार जावन क्रिस यस देव बरें करूं मोगाचें न्हू आनी की संगीत वाजतलें तुमकां दादोशी करतले पावशिल्ले दीस आयले म्हणटना आमकां सगळ्यांकी खुशी न्ही गे वय मू पावसाक भिजोंक जाय पावसाक नाचोंक जाय पावसाक खेळोंक जाय म्हणून सगळ्यांक आशा भुरग्यांक आशा व्हडांक आशा आनी हांगासर आसा एक सोबीत जोडें पावसाक तें भिजोंक आशेता पावसाक तें नाचोंक आशेता तर मोगाचें न्हू रोशन डिसोजा हांजेलोर
आनी ताळो आनी संगीत दिल्लें क्रिस्टोफर लोबो हांणी लिखलेलें एक रोमॅन्टीक कोंकणी पद बिरो बिरो पावस वत्ता पळय मोर कुशेन नाचता पळय हे पद गावच्याक तुमचे फुडें येता कोंकणी संगीत क्षेत्रांतले एक लोकामुगाळ जोडे लाविना प्रफुल्ला आनी अनिल पायस तुमच्या ताळयांच्या आवाजान. टेस्ट हा हलोची हलो हलोची बिरो बिरो पावस वता पळे मोर कुशेन नाचता पळे पावसांम्यांनी धरती भिजल्या मोर फुलां सोंसता पळे यो मोगा आमी दोगांय पावसांत भिजूया यो मोगा मोगा मोगाचो खेळ आमी खेळुया यो मोगा आमी दोगांय पावसांत भिजूया यो मोगा मोगाचो खेळ आमी खेळुया. पावस तो पृथ्वीक थंडाय दिता पूण हांव मोगाच्या तापान बसना पावसा शिणीर आंगाक उमेदा हांव मोगा तुज्या स्पर्शाक येता पावस तो पृथ्वीक थंडाय दिता पूण हांव मोगाच्या तापान नाचता पावसा शिणीर आंगाक उमेदा हांव मोगा तुज्या स्पर्शाक येता. म्हजी वेंग तुजेच खातीर उम्याची ऊब तुजेच खातीर म्हजी वेंग तुजेच खातीर उम्याची ऊब तुजेच खातीर बिरबिरो पावस वता पळय मोर कुशीन नाचता पळय पावसा उम्यांनी धरती भिजल्या मोग फुलां सोंसता पळय यो मोगा आमी दोगांय पावसांत भिजूया यो मोगा मोगाचो खेळ आमी खेळुया. येगो लागीं वेंगेन म्हज्या मोगा पावसान भिजयता संवसाराची पर्वा नाका मोगा कंतार हांव गायता येगो लागीं वेंगेन म्हज्या मोगा पावसान भिजयता संवसाराची पर्वा नाका मोगा कंतार हांव गायता. तुझ्या मोगान संसार विसरता तुझ्या गितान सांगा दिता तुझ्या मोगान संसार विसरता तुझ्या गितान सांगा दिता.
सावम्यानी धरती पिसल्या मोग फुलां सोसलता बोळे यो मोगा आम्ही दोघांय पावसात भिजूया यो मोगा मोगाचो खेळ आमी खेळुया यो मोगा आमी दोगांय पावसात भिजूया यो मोगा मोगाचो खेळ आमी खेळुया. देव बरें करूं. वाव भोव अपुरबाय भोव सोबाय बिरी बिरी पावस वतना मोग केलेला तर मोगाचे न्हू हांकां मोगाची कारण एक मोमेंटो दिवंक हांव फुडें आपयतां सुनील पिंटो एक एपके कमिटी सांदो देखून फुडें येवन हांकां मोमेंटो दिवन मान करची म्हणून हांव विनंती करतां. ताळयांचो आवाज मोगाचे न्हू. देव बरें करूं. मुखेल कार्य सादर करचे पयलें तुमचे लागीं एक सवाल आसा आनी सवालाक एक बरें इनामी आसा. मोरयेचो पूत कोण? म्हज्या सवालाक कोण पळय फस्ट हांगा येवन जाप दिता तांकां प्रायज. ओके हें सवाल न्ही. ओके मोरयेचो पूत कोण? लावडली. ओके आतां म्हजें सवाल कालें म्हळ्यार जेजू जल्मलो बेतलेमान न्ही गे. सो कोण पळय पयलें येवन हांगा आन्सर दिता तांकां भोवमान. बेतलेहेम म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें? पयलें येवन सांगल्याक मात प्रायज आसतलें. हांवें चिंतलें आतां सकट धांवून येतात म्हणून. बेतलेहेम म्हणल्यार शब्दाचो अर्थ कितें? कोणी आसा गे? कोणाक गुर्तू ना गे? गुगलार म्हणी सोदा न्ही. आतां फादरापूत येता गे म्हण सकाळ पैकी. बेतलेहेम म्हणल्यार शब्दाचे अर्थ कितें? येस धांवनी तुज्या फाटल्यान मागीर दुसरी धांवनी आयल्यार प्रॉब्लेम. एक्झॅक्टली हांगासर ऑलरेडी आन्सर आयला. फर्स्ट आयल्याक आन्सर म्हणल्यार हांवें हें प्रायज म्हणलें उंड्याचें घर. बेतलेहेम म्हळ्यार उंड्याचें घर. हांगासर भोवमान दिवच्याक येस देव बरें करूं. फर्स्ट आयल्याक अवकाश. हाका ताळयो दिवया उल्हास पटोवया. मुखार तुमकां सवाल आसतली प्रायजय आसतलें. फोटो काडून नाय तसो बाबा ये बाबा हांगा ये तुजे फोटो काडूंक जाय गे. आल्बन कोणाचे फोटो काडल्या शिवाय सकला सुटना. देव बरें करूं. तर मोगाचें न्हू मुखेलें कार्य आसा आमच्या अब्बासियाच्या नेणतुल्या मनतुल्या भुरग्यां हांव न्हू एक अपुरबायसो नाच तुमचे मुखार सादर करता. डान्सिंग स्टार डान्स पंगड.
ரக்கு பஸ்டர் சாங்குமா டக்குல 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 திருப்பி போட்டு வாங்குமா டக்குல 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 எரியாதா தாங்குமா காலில சுக்கமதாமா शेतांबाटांनी गोबार गुड्या दोंगरांनी दर्या तडीर सोपचे माडा माडयांनी सोबीत रुखा झडांनी सर्वांक करसूचे शेतां वाटांनी उबार गुड्या दोंगरांनी दर्या चडीर सोंपचे माडा माडयांनी सोबीत रुखा झडांनी सर्वांक करसूचे हे मंगळूर आमचे नैसर्गिक शोभायेचे हे मंगळूर आमचे बोंदेर शांती समाधानेचे हे मंगळूर आमचे नैसर्गिक शोभायेचे हे मंगळूर आमचे बोंदेर शांती समाधानेचे ला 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 भुरग्यांनी दयेकर रावचे भुरगीं वचो नाकात ताटा मागीर हाय भुरगीं सकट फाटी ये बोल्या येस तुमकां एक मोमेंट दिवंक आनी आनी हांगासर ह्या डान्सिंग स्टार्स भोव सापर सुबीत दिसतात न्ही गे तांच्या मदें रावल्यार हांवें सुबीत दिसता न्ही गे सकट भुरग्यांक 2 ताळयो दिया म्हळ्या सांगात म्हाका हाय जायत तर मोगाचे न्हू हांगासर हांकां भोव अपुरबाय रितीन कोरियोग्राफी केल्ली जावन आसा रम्या पायस देखून फुडें येवचें आनी आमचो कमिटी सांदो अनिल तावरो तावनो मोमेंटो स्वीकार करच्या विनंती करता रम्या पायस फुडें येवचें AKFK समिती सांदो अनिल तावरो फुडें येवन ह्या सकट पंगडाक मोमेंट दिवन मान करच्याक हांव विनंती करता दोन ताळयो मोगाचे न्हू देव बरें करूं सकट भुरग्यांनी आतां वेचें थँक्यू सकट भुरगे आनी मग अशा सैऱ्यानो विल्फियाबाची पदां आमकां सर्वांकी पसंदेची पदां कित्याक म्हळ्यार विल्फियाबाच्या पदांत भोव अर्थ आसा आनी हाचे पैकी एक पद आसा विल्फियाबाचें हांव येतां गो गाठी देवून आनी हें पद सडावत जावन सगळ्यांकी पसंदेचें आनी विशेश जावन आमच्या फादर नॉयलाकी सो तशें जाल्ल्यान हें पद फादर नॉयल बाबा खातीर डेडिकेट करता अपुरबायसो गावपी विल्फियाब आनी तशेंच केविन नायट अशें साबारांच्या नायटांनी गायन केल्लो एक अपुरबायसो गावपी मानेस्त मोविन कॉड्रस तुमच्या ताळयांच्या आवाजान Yes.
Bestu. हालचे हो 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 आहा हा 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 ला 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 Yo moga yo moga yo moga आवे तांगो गाठी देऊन मुझ्या मोगाच्या गावान पावून तुझ्या डोळ्यांची दुखां रावून हांव येता धांवून धांवून हांव येता गो गाठी देऊन तुझ्या मोगाच्या गावान पावून तुझ्या डोळ्यांची दुखां रावून हांव येता धांवून धांवून Ye moga manglura Ye moga yo moga manglura Ye tuja सोबीशिरा आनंदाच्या तुझ्या घरा मोयला मोयला पाट करून धावली हांव येता मुखार मुखार तुका धांवतेली ती रूपझडां उलयली तूं राखून आसाय म्हूण म्हाका मोयला मोयला पाट करून धावली हांव येता मुखार मुखार तुका धांवतेली ती रूपझडां उलयली तूं राखून आसाय म्हूण म्हाका हांव येता गो गाठी देऊन तुझ्या मोगाच्या गांवांत पावून तुझ्या दोळ्यांची दुखां रावून हांव येता धांवून धांवून Yo moga manglura Yo moga manglura Ye tuja सोबीशिरा आनंदाच्या तुझ्या घरा अत्रेगाची ती घडी नियाळता भेट मुजी तुझी जात आसतना मेट मुझे मुझ्या गांवांत दवरता हांव पाटी पळय नासतना अत्रेगाची ती घडी नियाळता भेट मुजी तुझी जात आसतना मेट मुझे मुझ्या गांवांत दवरता हांव पाटी पळय नासतना हांव येता गो गाठी देऊन तुझ्या मोगाच्या गांवांत पावून तुझ्या दोळ्यांची दुखां रावून हांव येता धांवून धांवून
check, check. बोवापूर बाय मोविन कॉर्डर्स कंडे जावन मोविन कॉर्डर्स सकडांकी मोगा आसून तासो ताळोय सकडांकी भोव पसंद तर मोविनाक एक स्पेशल ताळयो जोरान आमी दिवन ताका उल्हास पटोवया तर मोविनाक हांगासर मोमेंटो दिवन अभिनंदन दिवंक पटी येता FKFK कमिटी सोसांदो मानेस्त ऑझी फुटादो ओके तुमचे लागी एक सवाल आका प्राइज ना अशें दिसारचे तुमचे लागी मनीस केदाळा सोबीत दिसता मनीस केदाळा सोबीत दिसता काय करतना मेकअप करतना न्ही गे मेकअप केल्यार मनीस सोबीत दिसता पूण मनीस नॅचरल जावन सोबीत दिसताचे जाल्यार काय करचे गोत्ता गे काय करचे एक सोबीत हांसो दिवचे केन्ना मनीस हांसता ताची सोबाय दोडती जाता एक पुटी सकडा हांसा पळया सोबीत हांसो या कितले सोबीत दिसता तुमी कालें जावन हास्यांत ती विविध रितीच्यो हांसो आसात थोड्यांच्यो पोखरी हांसो तर थोड्यांच्यो आंब्रुको हांसो आनी थोड्यांच्यो आर्टिफिशियल हांसो आनी थोड्यांच्यो पोट भरून हांसो कालें जावन आनी थोड्याच वेळांनी आमकां पोट भरून जेवंक आसा ताच्या पयलें तुमकां पोट भरून हांसोवच्या फुडें येतात मानेस्त लायनन मस्करेनस मानेस्त लुसी लोबो आनी मानेस्त राजेश फर्नांडीस तुमच्या तालींच्या आवाजांनी हॅलो स्टार्ट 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 चेक advocate लिया म्हळ्यार हांव तू डिवोर्स स्पेशलिस्ट काला कालांक डिवोर्स करून दिला होता ये तुका डिवोर्स जाय गे तुका खासरच जाऊ ना गे तर एक काम करया तू पयले वचून एक बरी सबित्त छेडून पळोवन खासर जा मागीर म्हाका फोन कर राप्पा डिवोर्स दिवयता होय आळे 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 ना ना गाळी दिवंक नज म्हाका गाळी खाण खाण पुरो खाण जाल्यार खाळयता गाळी हे खाण येना ना ना दर दर या म्हाका कोण जाला कितें क्लायंट मेळ्ळा जाल्यार हंगले बरी वो खंय गेलो म्हाका हांगा आपोवन म्हजे वाटत रिक्षार उंकोळून सोडलो गे म्हणी खंय జీవనటానికి పాటలి గుడియో ఉంచే అల్లాడ్సు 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 బాయిన ಹಿಂಕೆ ಮುಕ್ಕೆ ಮ್ಯಾಲೆ ಕೆಳಗೆ ಅಲ್ಲಾಡ್ಸು तुझे अल्लाडशिल्ले पुरो साहेब लिट्ट राव रे पुणे गेले सर म्हाका डिवोर्स जायचे सर हांव दिता हांव काडून दिता रे तुम्ही दितात की वय पहिले वचून त्या रिक्षाचे भाडे दिया धर्मा घेता जी तो म्हाका तुमचेर पत्तिणीच ना सर पत्तिणी ना पळय रे ॲडवोकेट रे ॲडवोकेट हांव काडून दिता रे तुका ॲडवोकेट म्हळ्यार तितले चिपून दितले रे तुवें हांव डिवोर्स काडून दिता म्हाका डिवोर्स जाय सर जाय साहेब हांव काडून दिता ॲडवोकेट न्ही हांव आज दोनांत एक जायचेच सर एकच तें घोडो ह्या घरा आसाचे ना तर हांवें आसाचे दै रे चार्ली तू ह्या नमनेर पियोन येवन तुज्या बायले गाळी दिताय न्ही रे तुका एक मान मर्यादा आहे रे काले म्हणलं सर काले ह्या नमनेर पियोन येवन तुज्या बायले गाळी दिताय न्ही तुका एक मान मर्यादा आहे रे या नमनेर पियलार मात्र घरा उलूंक जाता सर ना तर तें घोडो धमबुसको काडूंक सोडटा गे सगळ्यांची खाणी तित रे चार्ली चार्ली अळे जणारांनी एक विषय सांगला गोत्या तुका हो देवा मोजा आता न्यू जनरेशनाची जळार हे उलूंक सुरू केला गे जळार अनापिलीस जळारी नाही रे मागीर जणारी आ मलगडे अनुभव आले ओ
ते काटार बसतेले काटार बसते उद्यावराचे ते नाही रे पुणे गेले हा अनुभव आल्याने काले मला ಗೊತ್ತಾ काले कासारी जीवित म्हळ्यार हा एक टॉयलेट आल्या बरी कोण पळे बाहेर राहत हा तांका खेदाळे एवढी भितर येता म्हणा करेक्ट सर करेक्ट आणि कोण पळे भितर राहत हा तांका खेदाळा बाहेर वचंगी म्हणलं आमचं सर हा म्हाका एक पडच्या बाहेर काढतात की सर हा तू ऑलरेडी भितर आहे ना तू का बाहेर काढ या रे पहिले तुझ्या बाईला बाहेर काढ रे तुम्ही असात नाही सर तुम्ही असात नाही असा रे आज त्या गोड्यात बाईंदर मोनाडता बळे तुम्ही असात नाही तुम्ही असात नाही असा रे जेव्हा मोजा पट्टिंग साहेबा सांगा दिता म्हणून तो लोक खंय गेला म्हणून नाही खंय पिटतो झालाय साहेबा अरे पुणे गेल्या तू एक चंद्रयान गुले बरी गुंताय वसन बाईले आपण आठ रे अंगात आई साबा कसा दिया सर तू का बेसावून तुझ्या फिरगे जसं पादरा बे रे वकील रे ओस रे बाईले आपण आठ रे तुम्ही असात नाही सर आवाज आमच्या कात्ता मोनाडता बळे बनशी रे खंय गेला इंगो ए चरले ते ओसो पोरसो पळयता ना ये फोटो काढा सर फोटो तू पाती आयल्यावर डिलीट करता ना तर ना ना दायजीर घालता तुम्ही असात नाही सर ए बनशी रे गोड्या खंय गेला इंगो पायान जोर धरणी पडायता बळे आज ए आज आवे माझ्या मनशावर आपणाला लागो असा रे तुम्ही असात नाही सर येदवा मारबोटात की मॉर्डर जायनातला पुरो साहेब नाही ओत्त असा इतलो दाखतो 3 मुटले इतलो आजची बायल इतल्या सांगा बायल काय इतल्या सांगा दोघांनी जगाटल्यावर प्ले स्कूलान भुरग्यांनी खेळल्या बरी सांगा आता तू चार्लीची बायल की बाय वय कित्याक यो देवा देवा तुका ताणे मारून तुझी सोंडी पुरा सुजयला पडले घे डोळे करून तुझी भितर गेला तू सोंडी वय सोंडीक म्हणून हांव कितें दुकोर गे ये मुजें तोंड लांटावन तू पुगरे सुजले बरी जायच बाय खाले जाऊन दे ताणे तुका उडी मार या नमनेर तुका मारला ने खंचा की तो बाहेर ताचे राऊंड 207 307 गर्ल्स म्हटल्यार 407 घालता सर कंप्लीट फिनिश सर आज त्याच्या पुरा सराब देऊन सोडल्या ते रे ताकावंचे चढवर आई सबस अयो काल झालं रे चार्ली सर अंग आपडून एकूले नका सर का लाग रे चार्ली त्या घोड्यानं संद सोडी नसतं अशे मारला की साक आता हांगा भायर येदे वटलें बिल्डअप दिवन भितर वचून मार केवन आयलो रे मार केवन आयलो रे तूं मार ये त्याने म्हाका मारले आनी जालें ये घोड्या कशें गो तुवें म्हज्या फ्रेंडा मुखार म्हाका मारले ए म्हाका सांग हांवें विचारचें तुवें म्हाका कशें मारले म्हणून चार्ले सोडला का रे ये हांगा वकील उबो आसतना ते वकिला मुखार म्हज्या क्लायंटला कशें मारले चार्ले ये आमी इतल्यार सोडचें नाका रे चार्ले नाका तूं हांगा कानून उबें आसतना कानून ताणें आतां कशें गाणें विचार रे नाका विचार रे चार्ले नाका काल्याक कोणे विचारला रे मार खायची हांवें चुने हे झालं रे या आता सर म्हाका डायव्हर्स जाय सर त्याच्यासाठी पहिले म्हाका जायचं कईर रे मार कोण मोरता रे चार डायव्हर्स रे ते काण रप्पदी बन्सरी ये तुमच्या आता समस्या घाले समस्या तुम्ही
तुम्ही नॉवेल पात्राबाक मेळ्ळ्या ते सर ते किताक सर ए तुमचे समस्या सांगू सर ताका कशे मेळचे सर कालक विचारले ताण्यांचं न्ही आमचे रेस्पेर केल्ले जाय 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 नाका हांव आसा न्ही आतां मजार सांग म्हाका डायव्हर्स जाय ताच्याकी पहिले म्हाका जाय सर तुम्ही गेले काही रे मार्काउंट मरताय रे अरे बाय तुमचे समस्या घाले ते सांगा पळय जेव्हा मजा सुरू केले येणे येणे एक रडा नसताना आमचं एक स्किट एक एंडच जाईना साहेब आले बाय सांग बाय सर मुजो एक बाप सर अयो तुझं बाप मेलो गे मोरो ना सर मग तो मुझे बरीस एकदम पाप सर सर कळलं नाही तुमका काल अजा बरीच बाप सर. कळले रे चार्ली मगीर आणि उठ्या बसताना ताका माकोड म्हणचे सर बरं चालले अंगेर तुवें ताच्या पाप बाबाक माकडे म्हणचे योद्ध ओढला संवसारांत इतले मन जाती आत सायबा तुका सांगोंक माकडच मेळ्ळो रे ಒಂದಿರಿ ಮುಂಡ್ರೆ ಕೋಳಿಂದ್ರ ಮುಂಡ್ರೆ ನಾನಲ್ಲರೆ ಒಂದೂರು ಮುಂಡ್ರೆ सर ಏನ್ ಪೂರ ನಾಕ ಸರ್ 10th जायत मागडत म्हणून तितलेच नाही सर मुझे एक सोबीत दोव्या लोवेचे लांब लोवेचे पामोरियन माजर असले सर चारले ए पामोरियन माजरी असतात रे पामोरियन माजर गुरुपुरांत असता सर तैन तास यार तैन आता लांब लव्याच्या पामोरियन माजरा काल झालं बाय तका तिसऱ्या सर त्याने काले केले म्हणून चारले तू माजरा काल गेले रे सर ते लांब लोवांचे सोबीत धोव्या माजर ते मातयेंचं खेळणं पुरा मेळ्या जाल्ले सर ते मेळे जाल्ले माजर पळोवंक जाता गी हांवें विचारचे ये मेळे जाल्ले माजर पळोवंक जाताय तुमका पळोवंक जाता गी म्हणचे अरे चारली मेळ्या रे ते ताकाच हांवें अंगडीक वचून 2 रुपयांचो सार्प हाडणं बालदेंत घालणं बरो करून फेण्यार काडणं माजराक उखलून बुडून काण बुडून काण बुडून काण धुले सर हे चूक ना हे मरे आणि तू काय चूक ना बरं काम तुला काय दुल्या उपरांत काले केला म्हणी सारा चारले दुल्या उपरांत काल गेले रे चारले सर ते दुल्ले माजर भायर काढणं दवरलंच हिवन गडा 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 म्हणून कामतेले सर एक आमचे माजर तुमका पळोवंक जाता तुमका पळोवंक जाता गी सर चारली ताकाच हांवें ते पाप माजरा कशे काणयोन कशे धरन मात्र लागाड काढलंय मुरे कशें पिळलाय ना आणि सुकत घाल अब्बा आणि क्लिप्पी घाले सर हे सुकू माका डायव्हर्स जाय सर ताच्या की पहिले माका जाय सर सॉरी सॉरी ये हांवें तुका पयलेंच सांगलें तू जेर म्हाका पातकेणी ना म्हणून तुज्या धैर्यान ओडोलता हांव येतलो तू देमको उडी मारला कशेर धरचे तुका अल रे तुमका जणारांनी अन्य कुतोर सांगला गोत्ता जणारांनी अन्य कुतोर सांगला ते ओडोलचेच जाणारी गी सर ना ये आजे करचे ये खासदारी जिवितांत ओकोलानी नवरो म्हळ्यार एकच गाडयेची 2 टायर आले करेक्ट सर करेक्ट एकदम ताणी एकूतले वसोंक गोत्ता करेक्ट सर करेक्ट तुम्ही सांगता करेक्ट आका कळलं सर एक 2 स्टेप्पा फाटी वसास काय लागे तुम्ही आता काले म्हणले काजारी जिवितांत काजारी जोडे म्हणल्यार एक गाडयेची 2 टायर असल्या वय दोळे सोडणे एक वरच्या आमकां दोगांना पळया सर एक टायर ट्रॅक्टराचे आणि एक टायर सायकलाचे जाल्यार कशी कामां करची सर तुमका सांगून काय फायदो ना रे सर सर माका डायव्हर्स जाय सर ताच्या पहिले म्हाका जाय जायत रे काही वस्तू म्हळ्यार काल रे कितले सुलाभ आहे तुमच्या सांगाता तुमच्या घराले वस्ती वांट्यात गोत्या तुमका
आता घरा खवले बरं वस्तू सांगा बळ्या सर हॉलांत भितर टीव्ही असा ती मुजी सर सर टीव्ही ताचेच पूर्ण त्या पाक्या रस्त्या अँटीना मजे सर सर ती कुजदासाचे फ्रिज मुजे सर सर फ्रिज ताचेच त्याच्यावर रस्ते कळलं सोड स्टेबिलायझर ने ते मजे सर दे तुझे सर ती कुजदासाचे वाहन मुजे सर वाहन ताचेच सर गाठनो मोजो सर कळलं बाया म्हाका वाहन तुझे घटना तुझो म्हाका कळलें आले पडले तुम्ही सांगले वस्तू जरा ताका वांट गेल्यार ते चलना तशें तुमची खाजाराची जिणी तुमकां इंगड गेल्यार ती चलना वता आता आमगे रासानी गे ये पुरा समा सर आता भितर एक आमचो चरखो भुरगो आसा ताका कशे वांटे करता सर तो म्हाका जाय सर तो म्हाका जाय सर तो म्हाका जाय तो म्हाका जाय ठरले आत्ता म्हणालो रे ट्रॅक्टर सायकल म्हणून आच्या मध्ये तुका भुरगो काय जातालो रे ते म्हणल्यार सर अप्रूपाक मध्ये सायकल पंक्चर जाल्यार ट्रॅक्टरार घालून व्हरतात न्ही सर उणार नाही रे तू सायकल पंक्चर जाल्ल्यान मानतोय रे ट्रॅक्टर म्हणी पंक्चर जाऊन ट्रॅक्टर सायकलर गेल्यावर तुमका आता एक भुरगो कशे वाटे करचे एक सोल्युशन तुम्ही आणि एक वर्ष सांगता रावा हा कित्याक त्या दाळा तुमका आणि एक भुरगो आता त्याला म्हाका पळय हांव रप्पा वांटे घेवन दिता सर तुम्ही काले म्हळे एक वर्ष सांगत रावा ते दळ तुमका आणि एक भुरगो जाता वय सर या देड मुटल्याक फात येऊन रावली जाल्यार तो भितर असलोय जातो नासलो आमकां पोट भरून आसयल्ल्या लायनल लुसीबाय आनी राजेश हांकां अभिनंदन पठयता मुखार ती तुमकां आसूंक येतली पोट भरून आनी मोगाचें न्हू नाचां ती विविध रितीचे नाच आसात थोडे नाच नाचपी सुपरस्टार तर थोडे नाचपी 5 स्टार आनी हांगासर आसात अब्बासियांत सुपरस्टारीनी 5 स्टारीनी तुमकां गोत्तात खंयचे स्टार म्हणून लेझी स्टार तर आता तुमकां सोमेस्तांगी मनोरंजन करूंक फुडें येतात अब्बासियाचे लेझी स्टार कौन है वो कहाँ से वो आया चारों दिशाओं में तेज सा वो छाया उसकी भुजाएं बदलें कथाएं ಬೆಂಡೆಕಾಯಿ ತೊಂಡೆಕಾಯಿ ತೋಟದಲ್ಲಿದೆ ಉಂಡೆ ಉಂಡೆ ಬೆಲ್ಲ ಬೆಲ್ಲ ಡಬ್ಬದಲ್ಲಿದೆ ಬೆಂಡೆಕಾಯಿ ತೊಂಡೆಕಾಯಿ ತೋಟದಲ್ಲಿದೆ ಉಂಡೆ ಉಂಡೆ ಬೆಲ್ಲ ಬೆಲ್ಲ ಡಬ್ಬದಲ್ಲಿದೆ सूर्याची किरणां मोगा परजळीत आता एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां
सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना सूर्याची किरणां मोगा परजळीताता एक जाली म्हणून दोन्ही काळजां सर्गी आंच पडवे वाजयतात ती वियोला मोगा आमी रेस्पेराक भायर सरताना मागीर तो कितें म्हणटा जाणा या बायले या सर म्हाका जाय पयलो सर म्हाका दिना जाल्यार तुजो पोट्टलो दखलो या बायले या सर म्हाका जाय पयलो सर म्हाका दिना जाल्यार तुजो पोट्टलो दखलो ये कतरीना ये कतरीना तुका बायकाला तान माईम व्हरता माईम तान तुका बँड्रा व्हरता बँड्राच्या तारानंतर तुका लविंग शिकयता कित्याक बाई कतरीना कित्याक बाई कतरीना बटाटे वाटे घेऊन दिशी पुरी बांधून दिशी बायकलांनी अमेरिकात सांगता येता पहला नशा पहला खुमार नया प्यार है नया इंतजार कर लूं मैं क्या अपना हाल ऐ दिले बेकरार मेरे दिले बेकरार तू ही बता तुम्हें अपना बनाने की कसम खाई है तेरी आंखों में चाहत ही नजर आई है देव बरे करूं तुमकां देव बरे करूं तुमकां देव बरे करूं देव बरे करूं देव बरे करूं देव बरे करूं तुमकां देव बरे करूं तुमकां देव बरे करूं देव बरे करूं देव बरे करूं समजता ठीक ठीक कशें जालें आमच्या लेझी स्टाराचें डान्स वन्स मोर म्हणी तुमकां जाय की तुमच्या खंयच्या एक घरच्या कार्याक या तुमचे खंयचे प्रोग्राम आसल्यार तांकां आपया दयेकन सो दयेकन हांकां कोरियोग्राफी केल्या जावन आसा लेझी संतोष कोरियोग्राफी केल्ली आनी लेझी लाविना हांकां कोरियोग्राफी केल्ली सो हांव फुडें आपयतां मोवीन दयेकन हांकां मोमेंटो दिवच्या खातीर
देव बरें करूं. अभिनंदन. तर आता एका व्यक्तीक हांगासर आमी मान करूंक आशेता. तर हांव फुडें पळयतां मानात एक भाव फादर नोएल डियरमेडा वेदिक येवच्या खातीर हे मानाचें कार्य सोलून व्हरच्या खातीर. अब्बासियांत ल्हान व्हड जावन आपले मूळ हांवें शिकापो युनायटेड इंडियन स्कुलांत शिकून उंचल्या शिकपा खातीर बुल्गेरियाच्या गांवाक वचून मेडिकल शिकून आसतना ताचें पॅशन जावन आसलें क्रिकेट खेळा मुखांतर ICC इंटरनॅशनल क्रिकेट कावन्सिलांत बुल्गेरियाच्या नॅशनल टिमांत सिलेक्ट जावन बुल्गेरियाच्या नॅशनल टिमांत साबार मॅचां खेळून बुल्गेरियाच्या टिमाक जीक आपणावन दिल्लो डॉक्टर केविन डिसोजा हांकां आज तांणी स्पोर्ट्सान केल्ल्या साधना खातीर आमी मान करूंक आशेता. तर आतां डॉक्टर केविन डिसोजान ताचे आवय बापूय मानेस्तीन नॉर्बर्ट डिसोजा आनी मानेस्तीन क्लारा नोरोन सांगता ह्या वेदिक येवची म्हणून हांव विनंती करता. तुमच्या ताळयांच्या आवाजांनी तांकां हांगासर आमी मोगाचो सुवागत दिवया. आमचे सुपेरगजीचो युवक एक उंचल्या मटार पावला म्हणटना खंडीत जावन आमकांय संतोष. आज आमचे लाईव्ह स्ट्रीमिंग करता GM रागस मोविन आणि जेसन हांचे चॅनल हांच्या व्हिडिओंतू आणि नटनी केला. देखील मान करच्याक फुडें येवचें. फादर नोएल बाबा तावन मान स्वीकार करचे म्हणून हांव विनंती करता. तुमचे सोबीत ताळयांचो आवाज मोगाचे न्हू. देव बरें करूं. सोमेस्तांगी अभिनंदन. तुमची मानाची बसका तुम्ही परत स्वीकार करची. नास नासोंकू सकडांकी पसंद भुरग्यांकी खुशी व्हडांकी खुशी. नास आमकां संतोष बरीत करता, खुशाल बरीत करता आनी दादोशी करता. तर आतां नासून आमकां दादोशी करूंक फुडें येतात कैतान नाच पंगड तुमच्या ताळयांच्या आवाजान. सारखें चेडूं तें नांव ताचें बेला दिसता रूपान सुंदर बाबा समकर जियेता सोलताना ते माडी कशें हालता न्ही दलता आजकाल आमचो गुपीत बाबा मोग चलोवता यो रे तूं यो रे मोगा बरोबर तूं गोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगले म्हजे देखून बसून कोंगरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता यो रे तूं यो रे मोगा बरोबर तूं गोपान म्हज्या अशें म्हणून सदांच पळयता बगलेक म्हजे देखून बसून कोंगरे म्हजे केसरे पुसून म्हजे कर्ना बाकऱ्यो लाटयता
उंदरा मुझ्या मामा आणि हांव सांगता तुका उंदरा मुझ्या मामा आणि हांव सांगता तुका आणि माझा हरीच्या पिला लागीं चड मांडिनाका आणि माझा हरीच्या पिला लागीं चड मांडिनाका उंदीर मामा आयलो आणि पाची पोन्ना लिपलो उंदीर मामा आयलो आणि पाची पोन्ना लिपलो आणि माझा हरीच्या पिलान ताका एका घासान हायलो आणि माझा हरीच्या पिलान ताका एका घासान हायलो या या माया या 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 तेरी बिंदी है या सर्च लाइट है साड़ी में लिपटी डायनामाइट है खुद को भी शीशे में देख ले समथिंग तुझ में नॉट राइट है चल दिखा जरा जो तेरा डांस मूव है सुन जरा मस्त ग्रूव है मामला फुल प्रूफ है सोनिए दिल पे गिरी एक जोर की बिजली लान का तेरे जब लिश्कारा चमका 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 शो मी द झुमका झुमका Show me the tumka, tumka, tumka. निदेत लिल्ली, जाताना लिल्ली, सगळ्यांनी रे दिसता पळून तुझीच लिल्ली, आल्ली किल्ली, कंडरे लिल्ली, एन्नो उडल पानोंडोंडू अल्लेन तुडेरे मल्ली. निदेत लिल्ली, जाताना लिल्ली, सगळ्यांनी रे दिसता पळून तुझीच लिल्ली, आल्ली किल्ली, कंडरे लिल्ली, एन्नो उडल पानोंडोंडू अल्लेन तुडेरे मल्ली. आज पळ फुलच्या फुलांनी परमळलो ऊस पासरला आज पळ वाळचे वारे परफ्यूम मारून बाहेर सरला आज पळ सूर्या की मुंडा सुखपान सोने सैला आज पळ अप्रूप सैर्याक सुरंगार करून बसैला गाव सगळो आमाली जला देव लेगून खुशाली आस रंगल्या ही सांस सुयांगी बसूया मोठ फुलून हसूया कंठ पुऱ्याला सोया इया इया बसूया मी बसूया हात तुशी बसूया बांधणं रसूया इया इया हे उरत होते धडधड लाली गालावर आली आणि अंगात भरलंय वार ही कीर्तीची बाधा झाली अरे उरत होते धडधड लाली गालावर आली आणि अंगात भरलंय वार ही कीर्तीची बाधा झाली आता धीर झालो यार मग बधीर झालो यार आणि तुझ्याच साठी बनून मजनू माग आलो यार आणि उडतंय बुंगाट पळतंय झिंगाट रंगात आलं यार झालंय झिंग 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 झिंगाट झिंग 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 झिंगाट झिंग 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 झिंगाट झिंग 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 झालं झिंग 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 झिंगाट झिंग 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 झिंगाट झिंग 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 झिंगाट झिंग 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 झिंग. वाव बोस अपुरबाय ल्हान भुरग्यांक हांव धरन व्हडा मुसोर आनी हांगासर म्हाका दिसता कितलीं जाणां डान्स करता म्हणून सांगतात की तुमी कितलीं जाणां आसात म्हणून कोणाक कोत्ता गे 20 करेक्ट ओके हांकां तर 2 ताळयो परत एक फावटी अपुरबाय सो नाच नासल्ल्याक आनी हांगासर हांगा कोरिओग्राफी केल्या रेचल आनी मेलकम हांकां अभिनंदन पाठयता हांगासर शांतीबाई आसा फुडें येवन मोमेंट दिवन तांकां अभिनंदन पाठोवचे खातीर ताळयो दिवन तांकां आमी अभिनंदन पाठोवया उल्हास पाठोवया
मोगचनो जेवणाचे व्हॉलंटियर्स कोणाक पुरा सांगला दयकन 7:30 तांणी फाटल्यान हेची विनंती आसा जेवणाचे व्हॉलंटियर्स कोण पुरा आसात दयकन तांणी 7:30 फाटल्यान हेची विनंती आसा कोंकणी संगीतांत वादळ उठयलेले बॉलिवूड सिंगर बाप्पी लहारी आणि गायलेले जॉयल रेबेल्लो आणि डेरेल मास्कारोनेस हांच्या मोग आसो दोन कवळेंतले पुरबायचे पद आता तुमच्या मुखार गायन करच्या फुडें येता ग्लेन वास तुमच्या ताळींच्या आवाजान Check. राणी मुझी गो तुकले सोबीत गो तू कासनी आडता पकली तू फुलाची सोबाय दुलोबाची तू कास पिंत्रायता राणी मुझी गो तुकले सोबीत गो तू कासनी आडता पकली तू फुलाची सोबाय गुलोबाची तू कास पिंत्रायता Moga, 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 yeah, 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 do, yeah, yeah, yeah. Mogak tuja ulodita मुझा वांटो दिता मोगाक तुझ्या उलो दिता जियंत मुझा वांटो दिता मोगाचे आमचे परव्याचे सोडे सोबतात लग्ना पुढे मोगाचे आमचे परव्याचे सोडे सोबतात लग्ना पुढे राणी मुझी गो तू कितले सोबीत गो तू कासनी आडता पकली तू फुलाची सोबाय गुलोबाची तू कास पिंत्रायता राणी मुझी गो तू कितले सोबीत गो तू कासनी आडता पकली तू फुलाची सोबाय गुलोबाची तू कास पिंत्रायता ha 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 yeah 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 Asha muji nirazauchi na tuka kedins house or sona Asha muji nirazauchi na tuka kedins house or sona Kedna tu medtale sang maka aata ratichi swapna dekha Kedna tu medtale sang maka aata ratichi swapna dekhta राणी मुझी को तू ले सोबीत को तू कासनी आडता पकली तू फुलाची सोबाय गुलोबाची तू कास पिंत्रायता राणी मुझी को तू ले सोबीत को तू कासनी आडता पकली तू फुलाची सोबाय गुलोबाची तू कास पिंत्रायता बरे करू बोवापूर बाय म्हाका दिसता सकडांगी दादोशी गेले ग्लेन्नान
तर आता ग्लेन्नाक मोमेंट दिवन मान करचे फुडें येता AKFK समितीची संदो मीरा कॅस्टलिनो देखून फुडें येवन मान करची म्हणून विनंती करता. आणि मोगाचे न्हू आमकां आतां कळीत आसा सकड क्षेत्रांत स्त्रियो मुखार आसात आनी हांगासर आपुरबायेची चली आसा एक आपुरबायेचे ड्रम्स ते केळते आसा. आमच्या कोंकणी संगीत क्षेत्रांतलो नावार्दीक सचिन सिक्वेरा लागीं क्लास कान घेवन आज आपुरबायेचे ड्रमर ते जावन आसा. तर ताका आमी जोरान 2 ताळयो दिवन उल्हास पटोवया, ताका बरो फुडार मागया ह्या संगीत क्षेत्रांत. पूण वळखू जाल्ल्या हर एका व्यक्ती लागीं आमी एक ना तर एका संदर्भार आदेवसू घेजेस पडटा. पूण कारणां विविंगड. 2011 इसवेंत कुवेटच्या खाडीगांवांत पांय तेंकून कोंकणी लोकसंगता मात्र न्ही आसता हेर भाशेच्या लोकसंगता बरसून भुरग्यां सांगता भुरग्यां बरी, व्हडां सांगता व्हडां बरी आसून सगळ्या लोकांच्या काळजामनाक लागशिल्लो जाल्लो व्यक्ती जावन आसा आमचो मोगाळ मानादीक बाब फादर नॉयल जी आल्मेडा. पूण आमच्या सर्वांचो मोगासो जावन आसलो फादर नॉयल थोड्याच दिसांनी कुवेट सोडून मायगांवाक फाटी येता म्हणली खबर आयकून आमच्या काळजांनी बेजारायची मोडां उदेल्यांत. पूण तांच्या मुखल्या मिसावा खातीर तांकां फाटी मायगांवाक वेचें अनिवार्य जावन आसा. ह्या संदर्भार अब्बासियाची कोंकणी देव प्रजा फादर नॉयल बापाक मान करता आनी मोगासो आदेवस करूंक आशेता. बांदून हाडटा. हाका साक्ष जावन आसा आमचो मोगा बांदून हाडटा. हाका साक्ष जावन आसा आमचो मोगा बांदून हाडटा. हाका एक याजक जावन आसा क्रिस्ताचें प्रतिरूप. हर एका याजकांतय आमी क्रिस्ताकच देखता. द प्रीस्ट इज अ लिव्हिंग अँड ट्रान्सपरंट इमेज ऑफ क्रायस्ट द प्रीस्ट. एक या द प्रीस्ट देवाच्या परजेची सेवा करूंक एक बरो गवळी जावन शेळयांच्या बरेपणाक दीस आनी रात वावुरता आनी एक माया मोगाचें शांती समाधानाचें पिरगज कुटुंब
बांदून हाडटा. हाका साक्ष जावन आसा आमचो मोगाळ मानादीक बाप नॉयल विनय डी आल्मेडा. कुवेटांत 12 वर्सां आपली निस्वार्थी सेवा दिवन लोकां मोगाळ जाल्ल्या बाप नॉयला विशीं फादर एक याजक जावन आसा क्रिस्ताचें प्रतिरूप. हर एका याजकांतय आमी क्रिस्ताकच देखता. द प्रीस्ट इज अ लिव्हिंग अँड ट्रान्सपरंट इमेज ऑफ क्रायस्ट द प्रीस्ट. एक याजक देवाच्या परजेची सेवा करूंक एक बरो गवळी जावन शेळयांच्या बरेपणाक दीस आनी रात वावुरता आनी एक माया मोगाचें शांती समाधानाचें पिरगज कुटुंब बांदून हाडटा. हाका साक्ष जावन आसा आमचो मोगाळ मानादीक बाप नॉयल विनय डी आल्मेडा. कुवेटांत 12 वर्सां आपली निस्वार्थी सेवा दिवन लोकां मोगाळ जाल्ल्या बाप नॉयला विशीं आतां आमी समजून घेवया. वर्स 2011 फादर तुमचो मिसांव वावर सुरवातलो गल्फाच्या ह्या कुवेटान. देवाचे उतार तुमी परगटले पयले फावटी अमादी अरेबियाच्या सायबीन माय फर्गजेन. वर्स 2012 नोव्हेंबराची तारीख 1 मुंदारून मिसांव वावर तुमचो अब्बासियान. आम्हा सर्वांच्या जिविताचो वांटो जाल्यात तुमी सान दानियल कंबोनी फिरगस कुटमान. मोगाच्या कुवेटकारांनो तुमकां सर्वांकी मंत्री सायबीणचे फेस्त हांव तुमकां मागता. आनी तशेंच 12 वर्सां म्हज्या पुतान तुमच्या फिरगजेंचो सर आनी तुमी सांबाळलेल्याक बऱ्या रितीन पळयल्याक मोग दिल्याक कसलेंच सद्यातां तुमकां खतय नासतना तुमी सांबाळलेल्याक मस्त मस्त देव बरें करूं म्हणटा. आनी काळजांतान तुमचो कुवेटच्या फिरगजकारांक उपकार बावडटा. खाडी गांव कुवेटांत 12 वर्सांची आत्मीक बळान भरलेली सेवा तुमी अर्पिली फळादीकपणी. जेजूच्या काळजाचे याजाक तुमी रोंबल्यात आमच्या काळजा मनांनी विसरूंक असाध्य कोणी. हमदी अब्बासिया सवें कॅथेड्रल साल्मिया फिरगजांनी तुमी दिल्ल्या उदार सेवेक फावो वाकांनी मान बगयता मोगाळ फादर
देख दिल्या तुम्ही वर्ती जियेवनू सादी कालती जिनी. भौमनाधिक बाप नॉयल 11 वर्सां जावन तुम्ही आमच्या अब्बासिया सेंट दानियल कंपनी पिरगजेच्या आणि कोंकणी समुदाय लोकांच्या उदारगते खातीर निस्वार्थपणी वावुरल्या. आतां आमच्या पिरगेजेंत परत जावन माय गांवाच्या धारपी तुम्ही दिल्ली सेवा वाकडून आमी लॅन्सी आणि झीना मिल्टनचा उपकारी म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तुमच्या याजाकी जिवनात बरी भलायकी आणि तुमच्या मिसाळ वावरांत देवाची धाराळ आशिर्वादां आणि बरें मागता. पगलप जावन जेजू क्रिस्ताक आतां आनी सदां सर्वदा. मनादीक बाप कापुचीन फ्राद नॉयल अल्मेडान कुवेटांत थोडी वर्सां उंचली याजाकी सेवा दिल्या. देखून तुमचे संगी मेळून ताका हांव शाबासकी पटयतां. फ्राद नॉयल मुखार आनी एका जाग्यार आनी एका गांवांत मिसांव करूंक ताची पावलां काडटा आसतना ताका हांव सर्व बरें मागतां. भुरगीं आनी तरणाट्यातय खुशाल बरी तुमची सळावळ आकर्शितात सर्वांक तुमच्या हास्कुऱ्या वदनान. नेमतुळी बाळां ल्हाना भुरग्यांतय घट तुमचो भांद. आशिर्वाद दितात तांकां व्हडा मायपासान. भुरग्यांक दोतोरनीचें शिक्षण शिकयतात भक्तीन मानान. आल्तार भुरग्यांक तरबेत करतात शिस्तेन मोगान. ल्हाना व्हडांक क्रिस्ती बावार्थान एकवटून घराघरांनी प्रसारला तुमी जेजूचे शुभ वर्तमान. फादर नॉयल, तुम्ही आमकां AKFK कोंकणी कुटुंबाच्यांक 11 वर्सां जावन एक बरो गवळी जावन तुमी आमकां सहकार दिला. आज तुमकां आदेवस म्हणूंक आमी दूख पावता. तरी देवाची खुशी आमी मानून घेता. तुमच्या मुखल्या मिसावाक आमी सर्व AKFK कुटुंबाची सर्व बरें मागता. देवाचें बेसांव तुमी आमकां अब्बासिया फिरगजेक प्रोत्साहन तुमच्या परजळटात देनी साबार. आकर्षक व्यक्तित्व, जाणवायेचें भंडार, संघ संस्थाचे मार्गदर्शक, उर्बेवंत आत्मीक दिरोक्तर. फादर, तुमकां सक्तांचो हुस्को मनान उदार घरचे आकांतांत पावोवंक सदांच तयार. फिरगजेच्या जरल प्रगतेंत उठोवन दिसता तुमचो मोठो वावर. विसरोवचें नांव तुमचो उपकार. हालो नोएल बापानो, तुमकां साल्मिया आपयले वेळार यू नेवर सेड नो. कुवेट टावन यू नाव गो. वेलकम टू इंडिया नोएल बापानो. तुमकां देव बरें करूं. ईस्ट और वेस्ट, फादर नोएल इज द बेस्ट. थँक यू. Hi Father Noel, hope all is good. As the Konkani community gather today to wish you all the best in the new mission of the Lord, and also to thank you for all the blessings that they have received from the Lord through your hands, I from the Mission of Africa also take this opportunity, dear Father, to thank you for the person you are and for all the blessings that you have brought upon the parishes of Kuwait through the Lord. Dear Bore Kurum, God bless you. देव बरो दीस आनी भोव बरी सांज मागता तुमकां सर्वांक. पावल्या आमी हांगासर ह्या फेस्ताक तुमच्या आपोवण्यांक पाळो दिवन मागता तुमकां सर्वांनी बरे भागी एक मोठी. Dear and loving Father Noel Almeida, I know I am seriously going to miss you here. I have learned a lot from you during the last 4 years with you. In addition to being a colleague, you have been a great friend at work and gave lot of respect, concern to me as an old priest.
Thank you for your hard work, thoughtfulness, and kindness. Thank you for the good times and the sweet memories that we shared together. I'll remember you fondly. Goodbye, dear Noel. Goodbye is never easy, but hope to see you again. God bless. संतोषाच्या दिसा बेजारायची संगत आमकां सगळ्यांची दूख बघता वय कित्याक म्हणून सांगल्यार आमच्या मदें आसलो आमकां सदांच 11 वर्सां जावन 11 या 12 वर्सां जावन क्रिस्ताची विशेंत समजोनी दिल्लो आनी क्रिस्ताची शुभ वार्ता आमचे थंय प्रसार केल्लो आमचो मोगाचो फादर नॉयल डी अल्मेडा. आमकां चड न्हू आमचे जावन पयशे येता म्हणलें आमकां कळीत आसा जाल्यार ह्या कुवेच्या गांवसून फाटी वचोंक आमकांच न्ही सगळ्यांक हर एकल्यांकी बारी बेजार बघता कित्याक सांगल्यार कुवेटचें वातावरण तशें आसा. तांकां ह्या 12 वर्सांनी आमच्या कुवेट कोंकणी लोकांक दिल्ल्या मेसावांक तांकां हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचे मेसांव यशस्वी जावन दी म्हण सांगून देवा कडेन मागता. देव बरें करूं. तुमचे सवे पेटयलेले हर एक पवित्र मिसा बलिदान जावन आसा आमकां भोव आत्मीक उगडास. लिसांव आटापलेलो अर्थभरीत प्रसंग पाताक ओळखूंच्या कोणी मनशाक बाचावेचो अवकाश. कोंकणी इंग्लीश कॉयरांक उत्तेजनाची झर. सोम्याक आराधन स्तुती गायनान भोगतांव आमी संतोश. फेस्ता परबेनी मुखेलपण तुमचे दिता आमकां प्रेरण. हुस्क्यान तुमच्या फिरगसकुटान जाला दादोस. मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांगी मायगांवचो प्रणाम आनी कुवेटचो सलाम. मोगाच्यानो 12 वर्सां पयले आमच्या भारताचो एक धर्मदूत गल्फ राष्ट्राच्या अरब देशाच्या कुवेट शाराक येवन पावलो. तेच ते जावन आसस मनादीक बाप नॉयल डी अल्मेडा. अब्बासियांत आसतना फादर नॉयला सांगता म्हाका ही देवाची सेवा करूंक अवकाश लाभलो. ह्या पासत धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी तशेंच फादर नॉयलाचो हांव मनपूर्वकी उपकार बावरतां. भाग आमचें तुमचे सवें ह्या परगांवांत कोंकणे खातीर वावरूंक मेळिल्लें उबारच्याक कोंकणेचो गण आनी मान. मोगाळ याजात तुमी आम्हा सर्वांचे. दिला आमकां भिरांतेंत धैर्य, दुखांत बुजावन, बरोवन क्रिस्ता कुरपेन, जेवणार्तावन, न्हिदेंतावन, मागण्यार्तावन उठयल्यारय तुमी पावल्यात गरजांनी सदां सोंसणीक आनी मोगान. तुमच्या वर्गवणेच्या गोशाना उपरांत मात्र तुमचें फिरगसकुटाम भावनात्मक जालां. आ देवस तुमचो नियाळून. फादर दुखयला आमी तुमकां साबार पावटी तरी बोक्सिला आमकां सदां तुमी. ना समजूनेन आमी सल्ल्याव आसतना खंतीन बरल्यान आमची काळजां मोना. तुमी ही फिरगस सोडून पयस वेतात म्हूण चिंत आसतना येदोळ बरेक सर्व बरेंच जालां आनी मुखारी सर्व बरेंच जातलें. उतरां तुमची बरवशाची धैर्य आमकां दिता आसतना मागता तुमकां बरी भलायकी, देवाची विंचणार आशिर्वादां मुखल्या मिसांव वावराक तुमी भायर सरता आसतना. कुवेटांतली तुमची वावरां अवधी समता करें पूण जेजूचे मिसांव तुमी मुंदारून व्हरतल्यात निरंतर. तुमी आमचे खातीर केल्ल्या सक्कड त्याग आनी सॅक्रिफिसांक आभार आमी सर्व अब्बासिया फिरगसगार. जिवीत तुमचें सुख समृद्धेन बरो, मिसां वावरांत तृप्ती मेळो आनी लाबो तुमकां सर्वांचो भरपूर सहाकार. तुमच्या हाताचें हर एक काम सुपळ जावं प्रार्थितांव देवा लागीं मागोन ताचो आदार.
वेळ आयला आतां आदेवसाचो मोगाळ फादर नॉयल तुमकां आमी आदेवस म्हणचो. सर्व बरें मागतां, दिनवास दितां, आभार मानतां तुमी आमचे खातीर केल्ल्या वोट सेवेचो. उगडास दवरा ह्या तुमच्या मोगाच्या फिरगस कुटुंबाचो. आमी उगडास दवरतल्या सदांच तुमचो. आदेवस तुमकां. आदेवस मागतां. आदेवस ओ मानासो. आदेवस ओ वर्त्या मोगा अभिमानासो. फादर नोवेल फाटल्या 11 वर्सां जावन तुमी दिल्ल्या सेवेक आमी म्हळ्यार कोंकणी कम्युनिटी AKFचे आभारी जावन आसा. तशेंच तुमच्या मुखल्या विसाव पैनाक आमी कडी आमी बरें मागता. फादर नॉयल तुमच्या मुखल्या विसावाक आमी सर्व बरें मागता. ऑल द बेस्ट फादर नॉयल. वी विल मिस यू. बारा वर्सां आदीं हांगा तुमचे येणे आमकां दिलें देवाद मोलादीक देणे. बऱ्या गवळ्या परी बागी तुमचें जिणे. आयच्या दिसा आमची दुकां थांबोवची कोणे. आदेवस म्हणटा बरें मागता तुमच्या सेवेक सदांच ऋणी रावता. तर फादर नॉयल बापाक आदेवस मागचें गीत हांगासर गांवच्याक आयती आसात आमचे कोंकणी कोयराचे सांदे. Where should I go? Okay. I'm good that side here. So. Everyone knows you, bro. It's on. Yeah, it's on. So, this Johnson coming up right now. Bro, keep the paper over here. Like. No, it will fall. It will fall. It will literally fall. You have to catch. Someone put one finger to the thing. I'm gonna.
दयेची शिकवण भक्तीपण देवास्पण सदा जिवितांत याजकी समर्पण वावर कितलो यासून दिसाना पुरासा भक्ती बरी तुमचे जिवीत भावार्थी रासा वंदन आमच्या मोगाळ नॉयल बापानो क्रिस्ताचे रोखणे जाल्ल्या गोऱ्या गवळ्यानो सेवे सात्रेच्या घालतेपणाच्या माया मोगाच्या फिरदस घोडीलानो वंदन आमच्या मोगाळ नॉयल बापानो क्रिस्ताचे रोखणे जाल्ल्या गोऱ्या गवळ्यानो सेवे सात्रेच्या घालतेपणाच्या माया मोगाच्या फिरदस घोडीलानो कळवीतलो भाव ओवाळ उडवणे शुरुकानी चतुर धैर्याधिक्षाणे जारीस गेले मिसा निस्वार्थी जिणे ऋणी जावन सदा तुमकां वासयता मागणे वंदन आमच्या मोगाळ नॉयल बापानो क्रिस्ताचे रुखणे जाल्ल्या गोऱ्या गवळ्यानो सेवे सात्रेच्या घालतेपणाच्या माया मोगाच्या फिरदस घोडीलानो दिनवास म्हणटा आदेस मागता फुडले मिसांव सुपळ जावन मागता दिनवास म्हणटा आदेस मागता फुडले मिसांव सुपळ जावन मागता आदेस म्हणटा बोरे मागता तुमचे सेवेक सदांच ऋणी रावता आदेस मागचे एक अपुरबायेचें गीत कोंकणी खोयर तावन सादर केलें हांव उलो दितां एक एफके कमिटीच्या सक्कड सांद्यांनी ह्या वेळार वेदीक हेज म्हणून विनंती करतां एक एफके कमिटीच्या सक्कड सांद्यांनी गळाय विणे ह्या वेदीक येवन पावचे म्हूण हांव विनंती करतां तर मोगाचे न्हू आमचो मोगाचो पाद्रा फादर नॉयल डी एल्मेडाक आतां दमास्काच्या सत्रेर बँडा तांबोरान ह्या वेदीक आपोवन हाडटा आसतना आमी बसल्या कडेन स्थावन ताळयांच्या आवाजान मानान गानान तांकां मोगाचो सुवागत दिवचो दमास्काची सत्री धरून बँडा नादान आमच्या मोगाच्या पत्रापाक सुबेज तरेन वेदीक आमी आपोवन हाडटा सक्कड एक हेपके कमिटीच्यांनी वेदिकेची म्हणून विनंती करता
आणि हांगासर आयच्या बेजारायच्या या संतोषाच्या कितें सांगूंक जायना पत्रापाक कुवेटसून वेता म्हणून आमकां बेजाराय पूण पत्रापाक एका रितीची बेजाराय आनी माय गांवाक वेता म्हणलो संतोशी आमच्या पत्रापाक आसा तुमी सदांच आमच्या काळजांत आसतल्यात तुमचो मोग आमच्या सदांच काळजांत आसतलो आनी हांगासर ही आदेवस मागची एक मोगाची केक एक केक कमिटी तावन आमच्या अब्बासीच्या फिरगस घरा तावन तुमकां आसा गेल्या दयकन तुमी खात्रप करचे म्हणून आमी तुमचे लागीं विनंती करता दयकन एक केक कमिटीच्या सक्कर सांग्यांनी कोणी आसल्यार कोणी आसा तर बाकी आसा तर तुमी वेदीक येवचे म्हणून हांव विनंती करता आणि या वेळार देवाची दराळ आशिर्वादां आमच्या पत्राबाच्या वयर आमी मागया सकड एक घडीभर उबे रावया आमचो हात पत्रा वयर उबारया देवाची विस्नार आशिर्वादां देव तांकां फावो करून म्हणून ह्या वेळार मागया. There shall be showers of blessing. This is the promise of love. There shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessings, showers of blessings we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. देव बरें करूं. आमच्या अध्यक्ष बापानी ल्हान शिकेक आमच्या सक्कडाच्या तर्फेन फादर नॉयल बापाक कावयचे म्हणून हांव विनंती करता. आमच्या सक्कडाच्या तर्फेन आमचो अध्यक्ष नॉर्बर्ट डिसोजान आमची मोगाची केक जावन तुमी खावयची म्हणून विनंती करता. देव बरें करूं मोगाचें न्हू आमच्या जिवितांत 12 वर्सांत हांव तुमी घडसण हाडली असो संकेत जावन आमी तुमकां हो रुचीक केक खावयता. देखून वॉलंटियर्सांनी ही केक व्हरून वचची म्हणून विनंती करता. देखून मानाची बसका हांगासर हाडच्याक हांव विनंती करता. मुखार हाडच्या देखून मुखार चड सकला व्हरनाकात. आता आमच्या मोगाळ फादर नॉयल बापाक सन्मान करचे एक मोठे कार्य हांगासर चलून व्हरतले. हांव पयलें मानपत्र वाचच्याक फुडें आपयता बाय आयडा. देखून तुमी मानपत्र वाचचे म्हणून हांव विनंती करता.
Manadik Bap Noel Vinaidi Almeida, Sant Daniel Kamboni Firgis Kuwait Abbasiya Tauno, वर्गवण जावन वेच्या संदर्भार कोंकणी समुदाय मंगळूर आनी गोंय फिरगस कुटाम आनी अब्बासिया कोंकणी फॅमिलीज कुवेट AKFKन अर्पुंचे मानपत्र बोमोगाळ नोएल बापानो सांत दानियल कंबोनी देवप्रजा तुमकां मान बगावन प्रणाम करता हसकुऱ्या तोंडान कलत्या मोनान मोगा मैपासान अब्बासिया फिरगजीन 11 वर्सांभर तुम्ही दिल्ल्या सेवे खातीर ल्हाना तावन व्हडां पर्यंत सगळे फिरगस कुटाम तुमचे ते संतोष बरी जाला बऱ्या गवळ्याच्या आश्रयाखाल असलेल्या हिंडाक जतनेन सांबाळलेल्या खातीर ही देव प्रजा तुमकां ऋणी फादर नोएल 1970 आनी 7 इसवेंत जुलैच्या 22 तारखेर हांदाडींत ब्रह्मावर भागिवंत कुटुंबाक समर्पिल्ल्या देव मंदिराच्या फिरगस कुटुंबांत तुमचो जल्म जालो 2006 डिसेंबर 30 तारखेर तुम्ही फ्रांसिस्कन कॅपुचिन वर्दीचे याजक जावन याजकी दीक्षा स्वीकार केल्लो दीस तुमच्या जिणयेचो भोव संतोष भरीत आनी उडासा भरीत दीस जावंक पावलो 2007 जानेवारी तावन मे पर्यंत कारवार DCCच्या होन्नावर सांजुजेक समर्पित देव मंदिरान सहाय्यक विगाट जावन तुम्ही वावर दिलो 2007 जून म्हयन्यांत तावन मंगळूरच्या सांत अण्णा फ्रायरींत मंगळूर प्रांताचे वोकेशन प्रमोटर जावन वावुरल्यात उपरांत 2008 ऑगस्ट तावन 2011 म्हणसर ICC प्रसंत मॅनेजराचो हुद्दो सांबाळून मुखल्या मिसांव वावरा खातीर 2011 मे म्हयन्यांत तुम्ही खडीगांव कुवेटच्या आर लेडी ऑफ अरेबिया देव मंदिर अहमदींत सहाय्यक विगाट जावन अपॉस्टलिक विकारिएट ऑफ नॉर्दर्न अरेबिया एवोनाक भरती जाल्यात आनी ऑक्टोबर 2012 म्हणसर अहमदींत वावुरल्यात उपरांत अहमदी तावन वर्गावण जावन 2012 नोव्हेंबर 1 तारखेर अब्बासिया सांत दानियल कंबोनी देव मंदिराक आयिल्ले तुम्ही आमचे संगी अब्बासिया फिरगस कुटुंबांच्या जिविताचो वांटो जाल्यात गल्पाच्या या कुवेटान जेजूची सुवार्ता परगटणेची 12 वर्सां संपवन 13 वर्सांच्या हुमरारासचे तुम्ही भाग्यवंत कुटुंबाक समर्पिल्ले देव मंदिर कुवेट सिटी जेजूचे ल्हान फूल सांतेराजाक समर्पिल्ले देव मंदिर साल्मिया अरेबियाच्या सैबीण मायेक समर्पिल्ले देव मंदिर अहमदी आनी सांत दानियल कंबोनीक समर्पित देव मंदिर अब्बासिया कुवेटांतल्या ह्या चारय देव मंदिरांनी सेवा अर्पिल्या म्हणलो व्हड अभिमान आमकां आसा अब्बासियान फाटल्या 11 वर्सां तावन अविरत परिश्रमान भरलेली तुमची सेवा सगळ्या फिरगस कुटुंबाक संतोषाची होगळिकेची दादोसकायेची आनी मोगाची जेजूच्या काळजाचे याजक जावन आसचे तुम्ही अब्बासिया फिरगस कुटुंबाचो अविभाज्य वांटो भोव प्रमुख व्यक्ती तुमची देखी बरीच सादी आनी कालती जिणी आम्हा सर्वांक स्फूर्तीची जावन आसा एक अप्रतिम प्रसंगदार एक बरो चिंतपी एक उत्तीम कथनारा घडणार जाणवायेचो पुंजो मात न्ही आसता उदार मनाचे हेरांच्या गरजांत पावचे सक्तांचो हुस्को आसचे हास्त्या मुखामळाचे आकर्षक व्यक्तित्व आपणायिल्ले लोकांमोगाळ याजक कुवेटच्या चारय फिरगस लोकांक तुम्ही व्हडत्या मोगाचे भुरग्यांक क्रिस्तांव शिक्षण वेदी सेवक जावंक तरबेती गवळीक मंडळी एपिक इत्यादी पंगडांनी तुमचे मेतेरपण मुखेलपण मार्गदर्शन मेसवणेचे आनी त्रप्तेचे कोंकणी समुदायांत मंगळूर आनी गोंयक एक बळादीक सांकोतेशीन तुम्ही वावुरल्यात म्हणचे उतर श्लाघनीय जशें तुम्ही आमकां देवाचें देणें जावंक पावल्यात तशें तुमचे द्वारे सबार देणी तालेंतांक उजवाडाक हाडूंक कारण जाल्यात बाग आमचे व्हडतें कुवेटांत वस्ती करतल्या कोंकणी लोकांचें कोंकणे खातीर तुमचो वावर कोंकणीक तुमी दिवचो स्थानमान कोंकणे थंय तुमकां आसची उर्बा आनी मोग फिरगजेंत मांडून हाडची विविध कोंकणी कार्यक्रमां
फेस्तां परबांनी तुमचो उत्साहान भरलेलो वावर, तुमचे मुखेलपण आनी मार्गदर्शन सदांच उडासांत उरचें तसलें. धार्मीक आनी सामाजीक अभिवृद्धी खातीर तुमचो प्रोत्साह आनी वावर प्रशंसा करचे तसलो. अब्बासियाच्या जराल अभिवृद्धींत तुमचो मोठो वावर आसा म्हणूंक आमकां खुशी भोगता. कोंकणी समुदायाच्या कसल्याय फेस्तां परबांनी, मिसाच्या बलिदानांत वा हेर कार्यक्रमांनी हजर जावचे कोणीय पिरगजेचे याजक हर फावटी तुमच्या साधना विशीं बुदून येतय, तुमच्या सहकारा विशीं, तुमच्या कामा विशीं, तुमच्या मुखेलपणा विशीं आनी तुमी काण घेवच्या निर्धारां विशीं होगळीक विचारतना निजायकी आमचें कोंकणी लोकांचें अस्तित्व सार्थक म्हणलें बोगापी उदेता. मोगाळ फादर नोएल, तुमचे सवय पवित्र मिसाच्या बलिदानांत भाग घेवचेंच एक भोव आत्मीक अनुभव. तुमचे शर्मावू लिसांवां बरयत आसून बावडटान तीर रावंक आदार जातात. देवाचे उतर परगटचो तुमचो उत्साह गमनार आनी तुमची शिकवणो आम्हा सर्वांचेर शाश्वत प्रभाव घालूंक शकल्या. मागणे आराधन रेतीरेन तुमची भक्त विशेष ह्या द्वारे फिरगज कुटुंबाक जेजूच्या मेटांनी चलोवंक तुमी प्रेरीत केला. अब्बासियांतल्या कोंकणी आनी इंग्लीश कोयरांक तुमी उत्तेजनाची जर गायनांत आनी कंतरांनी तुमकां आसची आसक्त आयले वार तुमी घडलेल्या भोव अर्थभरीत गितां मारिफात स्पश्ट जाता. एक बहुप्रतिभान्वित याजक तुमी जावन आसात. कोंकणीचो गौरव तुमी तुमचे साधन अशेंच मुखारून व्हरा म्हूण आमी आशेता. कुवेटांतली तुमची वावरां अवधी समता करे, पूण तुमचे मणियारपण जेजूचे मिसांव तुमी मुंदरून व्हरता आसतना तुमच्या मिसांव वावरांत भरपूर त्राप्ती तुमकां लाभो. तुमी घेवच्या नव्या जबाबदारेंत आनी मिसांव वावरांत सर्वांचो सर रितीनी सहकार तुमकां लाभो. तुमच्या हातांचे हर एक काम यशस्वी जावं. हर एक तुमचे मोतीचे अत्रेक सोमी जेजू सुफळ करूं म्हूण कालतेपणी मागता. तुमी आमचे खातीर केल्ल्या व्हडते सेवेक दाखयिल्ल्या अपरिमीत मोगाक, तुमच्या त्याग आनी सॅक्रिफिसांक आमी सर कोंकणी समुदायाचे फिरगज कुटाम मंगळूर आनी गोंय आभारी जावन आसा. आमी सदांच आमच्या मागण्यांत तुमचो उडास दवरतल्या मोगळ फादर नोएल. तशेंच तुमी आमचे खातीर मागतात आनी ह्या तुमच्या कुटुंबाचो उडास दवरतल्यात म्हूण आमी खंडीत जाणाव. तुमकां सर्वेस्पर देव सदांच बऱ्या भलायकेंत आनी संतोश बरी दवरूं म्हूण मागता. वरत्या मोगा अभिमानान काळजाचे गुंडा येतावन उमळ्यांनी भरल्या उतरांनी तुमच्या अदीक मोगाची देव प्रजा तुमकां सर बरें मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. मोग आनी विश्वास सवे सान दानियल कंबोनी फिरगज कुटाम कोंकणी समुदाय मंगळूर आनी गोंय आनी अब्बासिया कोंकणी फॅमिलीज कुवेट तारीख 15 सप्टेंबर 2023. देव बरें करूं. मानपत्र वसल्ल्या आयडा लोबो तुमकां. आनी आतां आमच्या मोगाळ फादर नोएल बापाक मान करचें कार्य हांगासर चलून व्हरतल्या. पयलें पेटा मान करता आमचो अध्यक्ष नॉर्बर्ट डिसोजा. शॉल पंगरून मान करता मानेस्त लॅन्सी मेंडोन्सा. जेलो घालून मान करता मानेस्त हेराल्ड फर्नांडीस. फुलांतुरो अर्पिता मानेस्तीन मार्गरेट फर्नांडीस. फळां अर्पिता मानेस्त मोविन कॉडर्स. आणि ह्या दिसतिका दिता अध्यक्ष मानेस्त नॉर्बर्ट डिसोजा. एक एफ के तर्फेन सकटां तर्फेन हांगासर आसल्या ह्या दिसतिका आमी फादराबाक अर्पण करता. आणि मानपत्र
सक्कड एक एफके कमिटी संदेता ಅವನು ಪದ್ರ ಭಾಗ ದಿತಾದ सक्कड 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 या मानपत्र आमच्या मोगाळ फादर नोएल बापाक सकड अब्बासिया पिरगस घरात तर्फेन तुमचे तर्फेन आम्ही पाद्रा भाग दितल्या भोव अपुरबाई भोव सुबेत अब्बासियाच्या पिरगस घरात आवनो अब्बासियाच्या मोगाळ पद्राबाक मोगासो मान मान स्वीकार केल्या पद्राबाक जोरान दोन ताळयो दिवन आम्ही बरे मागया पद्रापान आमचो मान स्वीकार केलो पूण 12 वर्सां जावन पद्राप आमचे सांगात आसा तांच्या काळजांत मस्त बोगणां आमच्या खातीर लिपोवन आसात तर आतां काळजाची बोगणां आमच्या मुखार उसारच्याक फुडा पिता मान स्वीकार केल्लो मानादीक बाप फादर नॉल डी अल्मेडा. मोगचनो वरती दादोसकाय भोगता काळजान म्हज्या काळजान तावनो देवाक हांव दिन वाचता कित्याक देव सर्व बरो आनी सर्व बरेंच करता आनी म्हज्या जिणेच्या यशस्वीचे मंत्र इतलेंच जावन आसा येदोळचो तुमी आयकला येदोळ वरेग सर्व बरेंच जाला आनी मुखार ही सर्व बरेंच जातले ह्या घडये सर्व बरेंच जावन आसा आनी मुखल्या घडये सर्व बरेंच जातले कित्याक आमचो देव सर्व बरो सर्व बरेंपणो ताचे तावन उपजता. इसाया प्रवादी मुखांतर देव अशें म्हणटा म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय म्हजो वांटो तुमचो वांटो न्हय देखून भावार्थान म्हजें मागणें इतलेंच जावन आसा चलय म्हाका सुमिया तुज्या त्या मेटांनी तुज्या त्या वाटांनी जें कितें निर्मिलाय जें कशें येवजिलाय जशें तुका जाय तशें चलय म्हाका सुमिया. लायफ इज फुल ऑफ ट्विस्ट अँड टर्न्स जिणे जावन आसा एक निरंतर मोडणी आनी गोंडी चिंतूंक नातलें हांवें कुवेट येतलो म्हणून तवळसो म्हजो वडील म्हाका उंचल्या शिकपाक धाडोवंक आशिल्लो देखून ताणें म्हाका पासपोर्ट करूंक सांगलें. पासपोर्ट करन जालें आनी पयलें ऑफर आसलें अमेरिका वचूंक फ्रांसिस्कन स्टडी करूंक न गांवांत येवन नोवीस मास्टर जावंक परंगेपेटे पूण एप्लाय करता करता युनिवर्सिटींत हांव रिप्लाय आयली जें कितें तें तुका जाय असो कोर्स आमच्या युनिवर्सिटींत रद्द केला आनी थंयसर अमेरिका वेचें सोपान म्हजें थंयच दंपोवन गेलें. उपरांत आयिल्लें ऑफर जावन आसा रोमा शारा वचून परत तेंचो स्टडी थंयसर करीजे म्हूण सांगून आनी म्हज्या वडिलाची तवळसो प्रांतीय वडील विन्सेंट फुटाडो ताची आशा जावन आसली हांवें नोवीस मास्टर जायचें म्हूण सांगून पूण हें चलतांच थंयसर थोड्या फ्राद भावांनी म्हजे विशयांत म्हज्या वडिलाक एक दूर सांगलें आनी तें दूर जावन आसा हो पाद्र्याब मागण्यांक समायना
आनी ताका तूं स्टडिसाक धाडताय आनी तो कशें नोवीस मास्टर जावं येत आनी हें सोपाणी म्हजें रद्द जालें आनी उपरांत आसिसी प्रेसांत मॅनेजर जावन थंयसर वावर करनासतना थंयसर येदोळूच कुवेटच्या गांवांक पयलो आमचो कर्नाटका प्रांताचो पद्र्याब फादर जॉन हॅरी डिसोजा हांगासर आयिल्लो आनी तो येवन 1 वर्स जातानाच अवचित रितीन ताणें माय गांवांक पाटी येजें पडलें आनी तो वळू ताच्या जाग्यार तो जागो भरती करूंक कोणी आयकूंक नात कित्याक तो असो देण्यावंत उर्बेवंत आनी ताचो प्रसंग ताच्यो रितीऱ्यो ताची देणी आनी ताणें दिल्लो तो वावर तो जाल्लो तो नावाडदीक तें सर्व पळोवन सकड फ्राद सांगूंक लागले की ताचो जागो आमच्यान भरती करूंक जायना त्या देखून कोणीय आयकूंक नात आनी बिस्पान वायदो दिल्लो 1 म्हयन्या भितर तुमच्या याजकाचो कुवेट येवंक आसो ताचें नांव तुमी आमकां दिवंक जाय आनी अशें म्हजो वडील जाणा आसलो म्हजो पासपोर्ट रेडी आसलो म्हूण सांगून आनी तशें म्हज्या वडिलान थंयसर उगडास आसा म्हाका पार्लरांत आसतनाच थंयसर हांव मुखार मेळ्ळ्या वेळारच तो सांगूंक लागलो तुजो पासपोर्ट रेडी आसा कुवेट वचूंक रेडी जा आनी अशें मेळ्ळें म्हाका भाग आनी हांवें ताच्या उतराक सांगलें खंडीत जावन हांव 2 दिसांनी हांव तुमकां सांगता आनी 2 दिसां उपरांत हांवें प्रांतीय आमच्या वडिलाक सांगलें हांव तयार आसा आनी अशें हांव हांगासर कुवेट येवन पावलो हांव कुवेट येतना कुवेटचो लोक म्हाका स्विकार करतलो गी म्हणली एक कावजेणी म्हाका आसली कित्याक हांव येतना एका वाटेन कोंकणी प्रजा बेजारायेन आनी दुकान भरल्ली आनी एका वाटेन अहमदी फिरगजेंत उदक खदळल्लें कारण कितें म्हणलें तें तुमी सर्व जाणात असल्या खदळच्या उदकांत उपयोंक तितलें सलीस नातलें उगडास आसा म्हाका हांव कुवेट एअरपोर्ट येवन पावून कुवेट एअरपोर्टांत हांवन भायर येवन फादर गॅस्पर म्हाका स्वागत करूंक आयिल्लो आनी फादर गॅस्पराच्या कारांत बसुल्लेंच फादर गॅस्परान सांगल्लीं तीं उतरां म्हज्या मनांत आनीकी आसात आनी तीं उतरां जावन आसात नॉयल इट इज व्हेरी डिफिकल्ट देर आर लॉट ऑफ इश्यूज लॉट ऑफ चॅलेंजीस बट यू हॅव टू मॅनेज सगळ्यांच्या मतींत एक सवाल आसलें नॉयल पाद्र्याब मॅनेज करूंक सकात गी म्हणून वय गी न्हय फादर जॉन हॅरीबरी हाका जायत गी म्हणलें सवाल तुमच्या मतींत खंडीत जावन आसलें हें सवाल थोड्यांक दोसतलें कित्याक सुरवेर हांव आयिल्ल्या वेळार कुडीन भोव अस्कत आसलो म्हाका तुमी सांगतल्यात आमचो पाद्र्याब भुरगो पाद्र्याब म्हणून आज हांव तुमच्या जेवणांनी कुडीन फुडफुडीत जाला भुरगो आसलो अर्दो म्हातारो जाला काडल्लें ती पाटली मेटां चिंतना म्हाकांत सांगूंक जायना हांवें कशें 12 वर्सां कुवेटांत संपयल्लीं म्हणून खंडीत जावन आज हांव सांगूंक सोदता जर हांव कितेंय करूंक शकलां तर तें फकत देवाच्या कृपेन आनी तुमच्या मोगाच्या सहकारान तुमकां म्हजे थंय आसचो तो हुस्को तुमचो तो व्हरतो मोग तुमी मोगान घेतली ती मोगाची जतन तुमचो तो पाठिंबो आनी प्रोत्साह म्हज्यान विसरूंक जायना हांवें तुमकां सुदारसून व्हरच्या की तुमीच म्हाका सुदारसून व्हेलें हांव तुमच्या सर्व गरजांक पावलां म्हणच्या की तुमीच म्हज्या सर्व गरजांक पावल्यात
हांवें तुमकां सोंसून व्हरच्या की तुमीच म्हजे थंय सोंसणीक जाल्यात. जे कोण म्हज्या घरा भेट दिला तांकां सर्वांकी म्हज्या मायन सांगचें आसलें. आनी हांगासर थोडीं आसा जावंक पुरो आनी तांणी मायन तावन हें उतर आयकलां जावंक पुरो. आनी मायचें उतर जावन आसा, म्हज्या पुताक बरें करून सुदारसून व्हरा, ताका इल्लें बरें करून सांबाळा. आनी आज हांव फाटीं घरा वचून मांयक सांगतलो, मांय, कुवेटच्या लोकांनी म्हाका बरें करून सुदारसिला आनी सांबाळला. मोगान ताणें म्हजी जतन घेतला. देखून म्हज्या मांयच्या तर्फेन, म्हज्या कुटुंबांदराच्या तर्फेन, तशेंच म्हज्या कापुचीन फ्राद भावांच्या तर्फेन हांव म्हजे हात जोडून देवाक दिन वाचून उपकारी मनान हांव सांगता, देव बरें करूं तुमकां सर्वांक. मोगाचेनो, कुवेटांत 12 वर्सांच्या ह्या म्हज्या गवळीक सेवेंत हांवें केल्लें कितें आसा? कुवेटांत 12 वर्सां आसून इगर्ज हांवें बांदूंक ना, ग्रोट्टो हांवें उबारूंक ना, कट्टडां हांवें बांदूंक नात, विगार हांव जावंक ना, कसलोय हुद्दो अधिकार पदवी आपणावंक ना. पूण व्हडा धादोसकायेन इतलें मात्र सांगूंक सोदता, पयल्यान भक्तीपणी मिसाचें बलिदान तुमचे खातीर भेटयलें. व्हडा उर्बेन देवाचें उतर परगटलें. हर एक फावटी शर्माव तयार करता आसतना म्हज्या हर एका शर्मावांत कितेंय पूण एक नवो विशय आसूंक जाय म्हूण चिंतून तुमच्या आत्मीक बरेपणा खातीर म्हजें थंय आसचें तें देणें, देवाचें उतर परगट करचें देणें हांवें केदींकच चिंतोंक नासलें. वरती आशा म्हाका आसली, हांवें एक प्रसंगदार जावंक जाय म्हूण सांगून आनी खंडीत जावन तुमचे तावन तुमचो पाठिंबो, तुमचो प्रोत्साह म्हाका मेळिल्ल्या द्वारे आज हांव थोड्या मट्टाक पूण एक प्रसंगदार जावन आसा आनी हाका तुमी साक्ष जावन आसात. सुरू येतना म्हजी कोंकणी तितली बरी नासली. ब्रह्मावरची कोंकणी इल्लें ओडतलो. आतां हांवें थोड्या फावटी इल्लें ओडता. तशेंच जॉन हॅरी पद्रेबाक सरी केल्यार हांव खंय आनी तुमकां सुरू बोर जालें. पूण हांव मात्र देवा थंय मागूनच आसलो, देवा म्हाका तुमचो सांबाळ, तुमचो चलय तुज्या मेटांनी, तुज्या वाटांनी म्हूण हांव मागूनच आसलो. आनी आज तुमीच सांगतात, फादर नॉयलाचे शर्माव बरे आसात. थोड्या फावटी म्हजे शर्माव लांब जावंक पुरो, मीस इल्लें लांब जावंक पुरो, ह्या खातीर म्हाका बक्षिया. सक्रामेंताचें आराधन चलोवंक जोगतो संद्राप मेळटाना जोगती तयाराय करून सक्रामेंताचें आराधन चलोवन व्हेला. ह्या सर्वांत हांवें तुमचे थंय आस्तिती भक्त, देवबिरांत आनी मागण्यांची रूच आनी तुमचो तो वर्तो भावार्थ हांवें पळयला. आनी तुमचे तावन हांवें जायतें शिकलां. तुमच्या भावार्थान म्हजो भावार्थ चडला. तुमच्या भक्तीपणा वरवीं म्हजें थंय भक्त वाडला. तुमची आत्मीक आशा थांबोवच्या उर्बेन हांवें ही आत्मीक फळ हांवें जोडला. ही म्हजी वर्ती दादोसकाय. दुसऱ्यान हांव कुवेट 12 वर्सां आसून विगार जावंक ना तरी 5 जण विगारांक सहाय्यक जावन म्हजी सेवा हांवें दिला. आनी ह्या सर्व विगारांक म्हजी कळमीत नातली कुमोवक विश्वासीपणी हांवें दिला. जें कितें सर्व जबाबदारी म्हज्या हातांत दिलें, जें कितें सर्व भुरगेजीचीं कार्यां म्हज्या खांद्यार दिलें, तें सर्व हांवें मोगान सांबाळून व्हेलें. हें हांवें म्हजें म्हणलें कितेंच लेकी नासता. जें कितें फिरगजेच्या आनी फिरगजगरांच्या बऱ्याक पडटा तें सर्व हांवें विगार बापां संगी आनी म्हज्या सांगाती याजकां संगी मेळोवन म्हज्या तांकी भितरली सेवा हांवें दिली.
आनी ह्या सेवेंत म्हाका भोव तृप्ती लभला म्हणून व्हड अभिमानान हांव सांगता. आनी सांव फ्रांसीस आसीस बरी हांव म्हाकांत सांगता, येदोळ वरेग तुवें केल्लें कितेंच ना आनी मुखार म्हणी सुरू कर. आनी हांव म्हजें आनी कितें बरें करूंक जाता आनी कितें बरें करीत तें हांव खंडीत सुरू करतलो देवाच्या कृपेन, तुमच्या मोगान, तुमच्या अभिमानान. तिसऱ्यान मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, कुवेटच्या सर्व कोंकणी लोकांनी म्हजो मोग केला. तुमकां म्हजे थंय वर्तो अभिमान आसा हें हांव जाणा जाला. तुमच्या सर्वांच्या मोगाक हांव आभारी जावन आसा. प्रत्येक जावन हांव उपकार बावडतां आमच्या अब्बासिया कोंकणी देव प्रजेचो. हांव अब्बासिया येवंक कारण तुमी जावन आसात. हांगासरच 2013व्या विशयांत हांगासर मोती सायबिणीचें फेस्त चलच्या संदर्भी गवळी बाप हजर आसलो आनी गवळी बापा लागीं तुमी एक मनवी केल्ली, आमकां अब्बासिया फिरगजेक एक कोंकणी याजक जायजे म्हूण सांगून. आनी तवळ गवळी बापान सांगल्लीं उतरां तुमकां दुखला जावंक पुरो. आनी तीं उतरां जावन आसलीं. हांगासर कोंकणी पद्र्याबाक हाडल्यार हांवें खंयसर दवरचें, ताका टॉयलेटांत रावोंक सांगचें गे हांवें. कित्याक म्हळ्यार थंयसर रुमां केवल 4 मात्र आसलीं आनी येदोळूच 4 याजक आसले. पूण तरी गवळी बाप भोव चड तुमची गरज समजून थंयसर एक कोंकणी पद्र्याबाक हाडिजे म्हूण सांगून मदीं कदळचें उदक नितळ जावंक हांवें प्रयत्न करन थंयसर नितळ जावन येताना म्हाका गवळी बापानी सांगलें, तुवें ट्रान्सफर जावन अब्बासियाक वचूंक जाय. कित्याक म्हूण हांवें विचारल्या वेळार ताणें सांगलीं उतरां, तुज्या जाग्यार आनी एकलो पद्र्याबाक येवची गरज आसा, तुवें वचूंकच जाय. आनी थंयसर हांवें गवळी बापाच्या उतराक हांवें मानून घेवन देवाची खुशी म्हूण सांगून हांवें स्विकार केलें आनी अब्बासिया येवन पावलो. एका वाटेन दूख भोगलें अहमदी सोडूंक, पूण एका वाटेन संतोश भोगलो, कित्याक जें कितें हांव आशेतलो तें म्हाका बाजुल्लें मेळ्ळें. आनी तें जावन आसा अब्बासिया एक भोव विचित्र आनी एक विशिश्ट फिरगज जावन आसा. शेजारा गेल्यारय लोक आसा, एका मेटांनी गेल्यार लोक आसा, सकल आयल्यारय लोक आसा, सकाळीं आसल्यारय लोक, सांजेर आसल्यारय लोक. आनी तेंच म्हाका जाय आसलें, कित्याक लोकां थंय हांव बरसून जियोंक हांव आशेतलो. आनी अशें अब्बासिया कोंकणी प्रजेक हांव खंडीत जावन आभारी जावन आसा. हांव अब्बासिया 11 वर्सां रावोंक तुमी कारण जावन आसात. कित्याक तुमी म्हाका एक परक्या बरें लेखोंक ना, बगार तुमी म्हाका तुमच्याच कुटुंबाचो म्हणून लेखला. हेर फिरगजगारा मुखार तुमी व्हडा अभिमानान सांगचें आयकलां, हो आमचो पद्र्याब, आमच्या मोगाचो पद्र्याब. ह्या तुमच्या मोगाक आनी तुमच्या अभिमानाक हांव रणीत जावन आसा. ह्या घडी हांव प्रत्येक जावन उगडास करता आमच्या आदल्या कमिटीच्या सांद्यांचो. ते आज हांगासर नात, थोडे मांय गांवांक पाटी पावल्यात, थोडे सरगराजांत आसात आनी तांची नांवां काडूंक हांव आशेतां. ते जावन आसात मनेस्त रॉनी आनी क्लारा फर्नांडीस, मॅक्सिम आनी जेसीबाय, ग्लॅडीस नोरोन्ना आनी देवादीन मोंतो फुटाडो. आनी हांव अब्बासिया आयिल्ल्या सुरवेर म्हाका हाताक हात देवन कुमोक केल्लो, हर एका रितीन सुदारसून व्हेल्लो म्हज्या मोगाचो भाव आनी शेजारी देवादीन आयवन माटीस. हेरांची हांव नांवां काडिना तरी, कित्याक हांगा सर्व हजर आसात
प्रत्येक जावन आमचो प्रस्तुत अध्यक्ष नॉर्बर्ट आनी ताचे टीम सर्व कार्यकारी समितींचो हांव मनपूर्वकी उपकार बावडता. तुमी म्हाका जायते सुदारसून वेला, जायतो प्रोत्साव दिला आनी अकरेचें जावन वडिलांनो म्हाका बक्षिया, कित्याक तुमच्या की चड भुरग्यांचो हांवें मोग केलो. तुमच्या की चड भुरग्यांक हांवें चड वेळ दिलो. थोड्यांनी सांगल्लें आसा हे आमच्या पाद्र्याबाक भुरगीं आसल्यार आनी आमी वडिलां कोणीय दिसानांत. वय भुरगीं म्हाका भोव मोगाचीं. तांचे थंय आसा सर्गींचें राज. आनी सर्व म्हज्या भुरग्यांनो, आय लव यू and I will miss you. कुवेटच्या भुरग्यां थंय विशेशता आसा. ती मोगाक आशेतात. मोग दिल्यार ती मोगा फाटल्यानच येतात. हांवें तांकां दिल्लो मोग, तांचे थंय दाखयलो तो हुस्को तांकां तांणी म्हाका आज हांव 11 वर्सां फाटल्यान आसलीं थोडीं भुरगीं आनीक म्हजे थंय वॉट्सॅपार आसात आनी सांगतात, फादर यू आर एन इन्स्पिरेशन फॉर अस. यू आर द वन हू मोटिवेटेड मी. आनी आज तीं थोडीं उंचलें शिकप शिकून धाकटेर जावन आसात. आनी एक भुरगें पोरो मेळिल्लें म्हाका सांगूंक लागलें, तें हांव पयल्या फावटी शर्माव दिता आसतना तें आसलें 3ऱ्या क्लासींत. आनी तें सांगूंक लागलें, फादर आय रिमेंबर युअर सर्मन वेन आय वॉज इन 3rd स्टँडर्ड. हाच्या की उरतें म्हाका दुसरें खंयचेय मान गरज ना. जर तर 3ऱ्या वर्साच्या भुरग्याक म्हजो शर्माव आनकी उगडास आसा तर खंडीत जावन हांगासर आसल्या सर्व भुरग्यांक आनी वडिलांक इल्लेपणी काळजांत हांवें देवाचें उतर परगटलां. तेच वर्ती म्हाका अभिमान, तेच व्हडलो म्हाका मान जावन आसा. तर मोगाच्या भवानो आनी भयणीनो, हांव गांवांक फाटीं वेतां तरी हांगासर मुखलो याजक, नवो याजक तुमचे थंय येता आसतना जशें तुमी म्हाका मोगान पळयला, तुमचोच कुटुंबाचो जावन स्विकार केला, तशेंच त्या पाद्र्याबाकी मोगाचो जावन प्रोत्साह दिवन ताका उक्त्या मनान स्वागत करून ताका तुमच्याच कुटुंबाचो म्हूण लेखून ताकाय बरें करून सांबाळन होरा म्हूण सांगून म्हजी काळजाचीं 2 बोगणां हांव अखेर करतां. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. गांवांक आयिल्ल्या वेळार खंय आसल्यार येवन मेळा. हांव तुमचे खातीर राखतलो. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानादीक बाब फादर नॉयल डेलमेडा, तुमची काळजाचीं बोगणां आमचे मुखार तुमी उसारलीं. तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. अब्बास ह्या कोंकणी प्रजा सदांच तुमकां आभारी जावन आसा. सो सगळे एक घडी भर उबे रावया आनी पाद्राबाक एकच ताळ्यान आमी म्हणया, देव बरें करूं. देव बरें करूं तुमकां, देव बरें करूं तुमकां, देव बरें करूं, देव बरें करूं, देव बरें करूं तुमकां. आनी मोगाचें न्हू आतां कार्याचो प्रमुख वांटो तो जावन आसा कुटुंब सांगता मेळून जेवचो. तर आतां जेवण फुडें हाडटा आसतना आमी सगळ्यांनी उबेच रावया. आमी आतां जेवणाचे वेळ आशिर्वाद घालचें कार्य चलून व्हरतले. हांव कुटुंब सांगता नवें जेवणचें ह्या फेस्ताचें विशेशता जावन आसा. तर नव्या जेवणा वयर
फादर अबू देवाचे आशिर्वादा आतां मागतलो. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. मोगळा बापा आयचो दीस तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासून आमी तुका अर्गां पटयता आनी आमच्या वावराचो फळ जावन नवें बेळें तुवें आमकां तयार केलाय आनी त्या बेळ्यांत हांव हें नवें जेवण आमी मरियमायेच्या नांवान आमी तयार केलां आसा तें आतां आमी सेवंक वेता आसतना त्या जेवणांचेर तुजें आशिर्वाद घाल आनी प्रत्येक जावन आमी करच्या हर एका वावराचेर रैतांचेर तांणी काडच्या त्या कश्टां वावरांचेर तुजें आशिर्वाद घाल आनी जें कितें आमी करता तें सर्व भरपूर आशिर्वादांनी बरोवन यथेश्ट फळ आमी चडशें कर आनी आमी सदांच तुका तुजे वावरडी जावन आमी सर्वांनी विश्वासीपणी प्रामाणीकपणी आमची सेवा दिवंक आमचो वावर करूंक जायशें कुरपेचें बळ तूं आमकां फावो कर. कुडीक जायशी बरी भलायकी मतीक जायशें शांती समाधान तूं आमकां लाभय आनी आमी सर्वांनी तुज्या मोगांत सदांच रावून भावार्थान वाडोवन बरवशान बरोवन एकामेकाचो मोग करून सर्गींचें राज आमी आपणावन त्या सर्गींच्या जेवणांत आमी एक दीस वांटेली जायशें कर हे आमी मागता तुजे पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पो तुमचे सवय आसो. सर्पदेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या जेवणांचेर आनी हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. आतां सकटांकी जेवण तयार आसा. जेवणाचें उदकी तयार आसा. सर्वांनी कितेंच गळाय करिनासतना जेवणाक हजर जावचें आनी हांगासर कार्य मुखारी सोलोनूच आसतलें त्या देखून जेवण भरपूर रितीन आसा. सकटांकी जेवण मेळटलें आनी सर्वांनी सुदारसून व्हरूंक विनंती करता. देव बरें करूं. फादर नॉयल डी अल्मेडा तुमकां मोगाचें न्हू हांगासर वॉलंटियर्स तुमकां जेवणाची वेवस्था दाखोवन दितली. दया करून वॉलंटियर्न सांगले वरीस तुमी थंयसर जेवणाच्या पंक्तेक वचचें म्हणून विनंती करता. देव बरें करूं. कार्य हांगासर मुखार सून वयतलें. आनी हांगासर सिस्टर विनिता आमचे संगी आसा.
कार्मेलीत सुपिरियर दयकंतांनी वेदी घेवन आमच्या पत्र बतावन मोगाचो मान स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता. सिस्टर विनीताक 2 ताळयो दिवन आमी उल्हास पटोवया. गांवांत लोरेट्टो सिस्टर. आणि मोगाचे न्हू मुखेल कार्य हांगासर आसा एक अपुरबायचो नाच दिवस नाच पंगडात हांव न्हू हांगासर आतां नाच सादर जातलो. तुमच्या ताळयांच्या वाजनी ह्या भुरग्यांक वेदीक आमी सुवागत करया. मेरे बन मेरी सुना पल तो पुकारे सुना प्रभु सुना पुकारे प्रभु सुना पुकारे भज मन मेरे सुना मन तो पुकारे सुना प्रभु सुना पुकारे प्रभु सुना पुकारे भज मन मेरे सुना मन तो पुकारे सुना प्रभु सुना पुकारे प्रभु सुना पुकारे प्रभु सुना पुकारे प्रभु सुना पुकारे. काळीज गायता गाणा डोळ्यांत कानांत मनांत
थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है मुंडा थोड़ा ऑफ बीट है पर कुड़ियां दे नाल बहुत स्वीट है ढोंगी सा ये बड़ा ढीठ है वायरल हो गया ये ट्वीट पर फूल वूल करने में कूल तू बड़ी तेज कटारी है शगन तेरी की लगन तेरी की हमने कर दी तैयारी है नच देने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नच देने सारे रल मिल के आज हिले डुल के ले सारे के सारे नजारे नच देने सारे कसमानो खाने बो अपूर्बाई डान्सिंग दिवस अपूर्बाय असो डान्स पंगड अब्बास यंतलो आनी हांकां कोरियोग्राफी केल्या वनिता सुवारीस दयकन हानी वेदिकेची म्हणून विनंती करता आनी हांकां मोमेंटो दिता मनेस्तीन सेलीन वेगस. देव बरें करूं. अभिनंदन तुमकां. गोंया आनी मंगळुरा मदें एक बरो संबंध आसा. गोंया आनी मंगळुरा मदें एक आपुरबायेचो बांद आसा आनी हांगासर एक गोंयचो चलो मंगळूरच्या चलये लागीं मोगार पडला आनी मंगळूरची चली गोंयच्या चल्याच्या मोगार. तर मोगाचे न्हू आतां तुमच्या मुखार सदर जाता एक गोंयचें एक आपुरबायचें पोत मंगळुराच्या शहरान हें पोत गायन करूंक फुडें येतात तुमच्या ताळयांच्या आवाजान मोविन कॉर्डस आनी ग्लॅडिस लॉरिना. मंगळूराच्या शहरान एक चेडू देखिला. मंगळूराच्या शहरान एक चेडू देखिला. काजर म्हज्या लागीं जाता म्हणून ताणें सांगिला. काजर म्हज्या लागीं जाता म्हणून ताणें सांगिला. गोंयकार एक चेडो हांवें देखिला. गोंयकार एक चेडो हांवें देखिला. काजर म्हज्या लागीं जाता म्हूण जुरा मेंदिला. काजर म्हज्या लागीं जाता म्हूण जुरा मेंदिला. मंगळूराच्या शहरान तांबडी साडी तांबडी सळ्ळी केसाक मोगरे हळ्ळी. मोत तुजी गोंयकारा म्हज्या मनांत भरली. हा तांबडी साडी तांबडी सळ्ळी केसाक मोगरे हळ्ळी. मोत तुजी गोंयकारा म्हज्या मनांत भरली. निळश्या दोळ्या तळ्या तुझ्या सडका परमळ फुल्ला. निळश्या दोळ्या तळ्या तुझ्या सडका परमळ फुल्ला. सडका परमळ फुल्ला. सडका परमळ फुल्ला. मंगळूराच्या शहरात एक चेडू देखिला. मंगळूराच्या शहरात एक चेडू देखिला. काजर म्हज्या लागीं जाता म्हणून ताणें सांगिला.
काजर मुझ्या लागे जाता म्हणून ताणे सांगिला गोंयकार एक चेडो हांवें देखिला गोंयकार एक चेडो हांवें देखिला काजर म्हज्या लागी जाता म्हणून जुरा मेंदिला काजर म्हज्या लागी जाता म्हणून जुरा मेंदिला मंगळूराच्या शहरात तुका पळून मन मुझे जाला आयज पिशे गुपीत म्हज्या मनांतुले तुका सांगू कशें तुका पळून मन मुझे जाला आयज पिशे अरे गुपीत म्हज्या मनांतुले तुका सांगू कशें मंगळूराच्या फुला तुझो मोग म्हाका जाला मंगळूराच्या फुला तुझो मोग म्हाका जाला मोग म्हाका जाला मोग म्हाका जाला मंगळूराच्या शहरात एक चेडू देखिला मंगळूराच्या शहरात एक चेडू देखिला काजर मुझ्या लागी जाता म्हणून ताणे सांगिला काजर मुझ्या लागी जाता म्हणून ताणे सांगिला गोंयकार एक चेडो हांवें देखिला गोंयकार एक चेडो हांवें देखिला काजर म्हज्या लागी जाता म्हणून जुरा मेंदिला काजर म्हज्या लागी जाता म्हणून जुरा मेंदिला मंगळूराच्या शहरात काजार आमी जाऊया सुखान संसार करूया गोंय आनी मंगळूराचे नाते आमी जोडूया काजार आमी जाऊया सुखान संसार करूया गोंय आनी मंगळूराचे नाते आमी जोडूया मोगा मंगळूरकारा मोगा गोंयकारा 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 थँक्यू गोवा पुरबाय मंगळुरा आणि गोंयकारा खंडी जावन कापूरबायचे पोत सादर केल्या मोवीन आनी ग्लॅडीज तुमकां अभिनंदन फाटयता आतां मोमेंटो दिवंक फुडें आपयता मॉनेस्ट मेल्विन सुवारीस दयकर मुखार येवन मोमेंटो दिवचे हांव विनंती करता आमच्या ग्लॅडीस बायक ताळयेन आवाज मोगाचे न्हू पयशेल्या मदीं तावन ती हांगासर येवन पावल्या तुमच्या गमनाक दोगांय मंगलोरचेंत गोंयचे न्ही जायत मोगाचे न्हू आतां परत एक पोटी तुमकां पोटभर आसूंच्या फुडें येतात राजेश लुसीबाय आनी लायनर तुमच्या ताळयांच्या आवाजान चेक चेक म्हणजे तू 5 मिनिटांनी बाईक सर बरं येत घरा हांगा 5 मिनिटांनी बाईक सर भायर येता म्हणलें आनी की भितर खाले करताय पुल्लो ए पुल्लो ओ बाबा ये गो वेग्गी भितर घाल तांत्यान व्हरताय गो वेग्गे गो भायर आपले की बाबा खावलं खाऊनच्या राव वय गो पुणे गेल्या खाऊन खाऊन फुगून असती बरी झाला पळय अले गो ते लाडी बांध गो खायला गो
आले आणि एक 5 मिनिटांनी तुका एक सैरीक पडून चेडो येता वॅक्सिन मेळ्ळें साहेब तुका चेडो आनी की मेळोंक ना या पटी म्हणी तुका सैरीक जावन तुका सीदा व्हरून कोयता घालता बाबा म्हाका या प्रेयर कोयंतान घेतात गे घेतात गी कोयंतान तुका सिस्टर जावन घेनात तुका सीदा सिस्टर सुपिरियर कुशाले म्हळें गो अळे गो ताणे येताना तुवें बरें करून च्या हांडीचे कडल्यान च्या करूंक त्या तुका उदक घालचें दूध घालचें साखर घालचें जालें च्या पिठो कोण तुजो बाप घालता गे ओके बाबा तूं घाल अळे गो लास्ट टाइम एक लायल्लो साहेबीने बँकाचो मॅनेजर तू एक ताका च्या करून दिल्ली तो घरात पावना आनी खंय गेला म्हणून ना म्हाका कोत्ता बाबा म्हाका कोत्ता खंय गेला बेताक गेला अरे गो वच भितर वच तुजे केसांनी बरे करून बाल पावडर घाल लिपस्टिक घाल जायत बाबा आपयताना भायर कळलें ना जायत बाबा हा आयची सैरीक जायचे वच बरा काण चेडो आयलो की म्हणून स्टाईल जैलर रे हा जैलर ए जैलर ने रिजळर अरे ये गाणी काय ओ द्या मुजा हल ये इतले पेटे पुरं तुमचेच गे शा ओ थंय एक तुका मदें एक पेटो दिसता पळय ओ सुणे दिसाले बारीक जावन एक पुरो जावन सुस्त जावन पडला पळय ते मात आमचे मागीरचे पुरा पेटे शेजारचे साहेब ते कितें तुमचे पेटो मदें आसा ते म्हणल्यार आमचे खोलके रे पुरा शेजारचे पेटे रास पडला अंगात तुका पेट्यान साबले गे ना बा पेट्यान साबून पुरसोत आसा हांवें तांकां मांगा गेल्ले न्ही काल मांगा केलें तुवें मांगा म्हणल्यार हांवें येताना एक सिम उडयले आता पेटे सिम घेतात गे पेटे सिम घेतात गे सिम म्हणल्यार सिम न्ही बिस्कीट उडयले बिस्कीट बिस्कीट तू म्हटले मोबाईल कंपनीचो मॅनेजर देखून तुम्ही मोबायलांत सिम उडयले जाऊया साहेब ये तुका आमचे परिसर बरं कशें दिसले परिसर आमी परिसर पळोवन आपले ए सिलेक्ट करचे न्ही मागीर आमकां आपले परिसरांत रेंज मेळटा की म्हणून पयले पळयचे आमकां कळ्ळें रेंज मेळ्ळ्यार मात्र आमकां परिसर चेडू सिलेक्ट करचे आमी तू मोबायलांत आसतो देखून हांवें एक फोन करचें गे हॅलो फादर बेसांव दिया फादर कशें आसात फादर हांव राजेश उलयतां ते म्हणल्यार फादर हांव एक चेडू पळोवंक गेला फादर वय चेडू पळोवं ना फादर पयले रेंज मेळटा की म्हणून पळयचे न्ही फादर ताका रेंज मेळ्ळ्यार चेडू म्हणचे म्हणून तुमकां समा आयकता न्ही फादर आयकता मग तशें जाल्यार चेडू म्हणचे मग ओके ये रेंज मेळटा गे रेंज मेळटा अब्बा तरी पा ये खंयच्या फादराक फोन केलो तुमी ते म्हणल्यार हांवें फादर नोयेलाक केल्लो फोन फादर नोवेलाक ते कितें तुमी फादर नोवेलाक फोन केल्लो फादर नोयेलान मीस पेटोवचे अब्बास हे बेजमेंटान न्ही तेका बेजमेंटांत सिग्नल मेळ्ळें म्हणून जाल्यार खंयच्या फ्लोरारी सिग्नल मेळटा आता चेडू पास गे ना बा इंटरनॅशनल एक ट्राय करूं कसा तू मोबायलाचो साहेब करचे की फोन एक खंय कॅनडा कॅनडा हॅलो ए वॉटसन कसो आसा रे काल कंडा पटे चड गे हात भायर गेल्यार आयस पडटा गे तशें खाली तुका एक ग्लास भायर दवरूनचे मात्र काम रे आयस ऑटोमॅटीक पडटा न्ही आमकां हांगा हात भायर गेला खाली रावूच रे न्ही रे
हांव चेडू पळोवंक गेला रे चेडू पळो ना रेंज मेळटा की म्हणून चक्कर ते आसा तूं हांव उलोवचें तुका सामा आयकता मू आयकता मू तुका चेडू म्हाकाच रे आनी कोणाक आतां तशें ओके म्हणटा ओके ये रेंज मेळटा गे रेंज मेळटा गे तरी फास्ट ये सांगले बरी तुम्ही कितली जाणां भुरगीं आमी 4 कनेक्शन म्हळ्यार कनेक्शन म्हणल्यार भुरगीं तू मोबायलाचो पुरो मोबायलांतूच चारी चेडेत दिसता ना पयले एकले चेडू वय मागीर ती 3 चेडे मागीर ती 3 चेडे ताजें नांव कशें चेडवाचें नांव कशें चेडवाचें नांव एअरटेल तू मोबायलाचो मागीर दुसऱ्याचें वोडाफोन तुम्ही मोबायलाचे रे तिसरो तू दिसता ना तिसरो कुवेटांत आसा ताचें नांव कशें ओरिडो तुम्ही पुरो मोबायलच मागीर तुजें नांव कशें म्हजें नांव डोकोमो कालेमो डोकोमो तुमचे तू एक मोबायलान मॅनेजर जावन बारीक आसताले साहेब ये काल स्वता येवणाक ते म्हळ्यार सेट्ट खंय हांगी म्हणून सत्ता सेट्ट आत्ता उडोवन बसान दवरली ते सेट्ट न्ही काजाराचे चेडू आता चेडवाक सेट्ट तू मोबायला ते ओडोलता हांव न्हेसोन गेला आपयता पुल्लो इल्ले लो जेवन यो साहेब पोट पाटी कर दाके नाका आले ओ चेडो भारी ओडला मोबायल शॉपांचो मॅनेजर तुका मागीर कल्लर मोबायल दिता कळ्ळें मू तुका मोबायल जाय मू तू नाका सत्तू जाय तुका दिता बळे कोण सामको पोट पाटी आले सेट्ट हांवें सेट्टा कापूंक सांगले तुमी सेट्टाच्या मम्मीक आपयला घेवन सेट्टाची मम्मी नाही साहेब मागीर ते इल्ले खावन तशें पुकरे ताका काय ना प्रायला तशें गी हे सेट्ट न्ही साहेब टॅब हांवें एक चूर तुमचे सेट्ट चेक करीत गे चक्कर एक चूर इशीन येतात सेट्टिल्ले पोरणे आल्काटेल गी म्हणून न्ही गाळी दिता काल गाळी दिले सत्य काय सांगू ना हांवें खाली पोरणे आल्काटेल म्हणले आल्काटेल आल्काटेल म्हणले म्हाका इंगडूच ऐकला साहेब ये आळे गो ते गाळी न्ही गो ते पोरणे मोबायल आल्काटेल आल्काटेल ते आता आमचे एक कनेक्शन केदाळा म्हणून सांगशात गी आता हे खंयचें कनेक्शन ते म्हणल्यार आमच्या काजारा विशयांत केदाळा म्हणून काजर तुवें हांव म्हळ्यार आत्तां बघून दिता आतां तशें जाल्यार तुमचें ऑब्जेक्शन ना तर हांवें एक तुमच्या सेट्टाक एक SMS करीत SMS म्हळ्यार SMS एकलोच उलोवचें तू मोबायलाचो पुरो तेंत मोबायल आळे गो ताका एकूच उलयचें खंय न्ही या आमी भितर एकलोच म्हणून हांवें एकलोच रावन उलोवचें न्ही एकलोच म्हळ्यार तशें न्ही तुमच्या सेट्ट सांगाता पर्सनल उलया म्हणून म्हळ्यार हांवें भायर वचचें म्हणटा तुमी भायर जायत उलय पोट पाटी दांदा केन्ना काय ते सेट्टाचें नांव आतां पुल्लू हे पोरणे जालें रिंगटोन नो हे कर आता सेट्ट सॅमसंग टच घेवन न्ही हांवें एक टच करीत गी उमा स्टाईल गी देवा म्हज्या बापय भायर वतना सट्ट व्हायब्रेशनान दवरून गेला घेवन सरस्के सरला सनिहके बारे सरला
ನಿನ್ನ ಬ್ಯೂಟಿ ಅತಿ ವಿರಳ ಆ ಲುಕ್ಕು ಕಾಡಿತು ಬಹಳ. ओ सेट्टाची फंक्शना बराबरी असत पूण का वारिल्ले पोरणे झाले एवढं म्हणल्यार कावार म्हणल्यार समजून न्ही तुका कावार म्हणल्यार ड्रेस एक मॉडर्न ड्रेस घालून येयला बरं हाडलें एवढं आता हे कावार कशें चेंज करता म्हणून एक म्हाका पळयचें न्ही आता एक चूप पळोवन तुम्ही आता बाहेर येऊ नंतर विचारलं जात की सांग काल केले रे म्हणजे चढवा काय करू ना मागीर म्हळ्यार तुमच्या सेट्टाची बॅटरी लो आसली ताका हांवें चार्ज करया म्हणून दयकन लायनल लुसीबाई आणि राजेश दयकन वेदिकेची म्हणून हांव विनंती करता आमकां पोट भरून आसयल्ल्या ह्या तेगांकी एक जोरान दोन ताळयो दिवन उल्हास पटोवया. म्हाका दिसता कुवेटांत ह्या तेगांनी हांसोवचे तितले आमकां कोणी हांसोना म्हूण दिसता न्ही येस खंयसर आसा लायनल राजेश आनी लुसीबाईन पिक्चरी काडला ती गांवा गेल्या जाल्यार तिचें एक पिक्चर येयलां खंयचें पिक्चर तुजें लकी ड्रॉ 777 कितली लज येता पळय सांगतना ओके तिका आमी बरें मागया. हांगासर मेल्विन रोड्रिगस फुडें येवन तांकां मान करचें म्हणून हांव विनंती करता. हे दीस तिका दिवन मेमेंटो दिवन तांकां मान करच्याक हांव उलो दितां. ताळयांचो आवाज मोगाचें न्हू. देव बरें करूं. आनी मोगाचें न्हू आमकां आज गांवचो नाद बँडाचो नाद ओडलता न्हू तिथे आसात स्नेह डंबर नतालिया डेसा ट्रम्पेट जेसन डिकुंडा टेंबोरीन संतोष डिसोजा ट्रम्पेट मालन डिसोजा केनेडी पिंटो मेलबोर्न फेर्नांडीस ब्रास ड्रम विल्सन क्रास्ता स्नेह ड्रम फवोस्टीन मेनेजर्स ट्रम्पेट सुनील डिसोजा बेल्स एडवर्ड ओडायस नेडम तांकां सक्कट बँड कराय जोरान दोन ताळयो दिवन आमी बरें मागया. खंडीत जावन ह्या बँडान आमकां गांवचो एक नाद हाडयला गांवचो एक बोरमोळ हाडयला तुमकां अभिनंदन हांव पटयतां. आनी मोगाचें न्हू आतां तुमच्या मुखार सादर जाता एक आपुरबायचो नाच हेपीक पंगडता तुमच्या ताळयेच्या आवाजांनी तांकां आमी हांगासर सुवागत करुया. ਲਾਵਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਨੂੰ ਆਣ ਜਾਣ ਦੀ ਪਸੂੜੀ ਨੂੰ ਜ਼ਹਿਰ ਬਣੇ ਹਾਂ ਤੇਰੀ ਪੀ ਜਾਵਾਂ ਮੈਂ ਪੂਰੀ ਨੂੰ ਰਾਵਾਂ ਚ ਬਾਵਾਂ ਚ ਉਹਨੂੰ ਲੁਕਾਵਾਂ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਰੋਕੇ ਮੇਰੇ ਢੋਲ ਜੁਦਾਈਆਂ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਖਬਰ ਕਿਵੇਂ ਹੋਵੇ ਆ ਜਾਏ ਦਿਲ ਤੇਰਾ ਪੂਰਾ ਵੀ ਨਾ ਹੋਵੇ
बनती पसूड़ी नू जहर बने हाँ तेरी पी जावा मैं पूरी नू रावा च ओनू लुकावा कोई मैनू ना रोके मेरे ढोल जुदाइयां दी तनु खबर किवें होवे आ जाए दिल तेरा पूरा भी ना होवे हाँ बड़ी बनाइया दी गल बात किवें होवे आ जाए दिल तेरा पूरा भी ना होवे पूरा भी ना होवे पूरा भी ना होवे वो यार है जो खुशबू की तरह जिसकी सिवा उर्दू की तरह मेरी शाम रात मेरी कायनात वो यार मेरा सैया सैया चल छैया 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 चल छैया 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 चल छैया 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 दिल पोश कभी इतराए कहीं महके तो नजर आ जाए कहीं इस बना के पहनूं उसे आया की तरह मिल जाए कहीं मेरा नगमा बोली मेरा कलमा बोली मेरा नगमा बोली मेरा कलमा बोली मेरा नगमा नगमा मेरा कलमा कलमा मेरा नगमा नगमा मिटा दे या बना दे मैंने तुझको चुना है ओ तेरे सारे रंग ओढ़ के डंग ओढ़ के तेरा हुआ मैं सब छोड़ गए इश्क नहीं करना नाप तोल के राज खोल के आया हूँ मैं सबको बोल के ओ मैं तो चलिया तेरी ओर तेरा चलिया है जोर तेरा होया मैं यार में भूले आए संसार में चलिया तेरी ओर तेरा चलिया है जोर तेरा होया मैं यार में भूले आए संसार में राय बरेली में तू बीच बाजारी जब हुस्न दिखाने जाएगी होश उड़ाने वाली शौक नजर के जो पेच लड़ाने जाएगी अरे बहन के इतना जेवर गहना तेज हवा से बच के रहना गिर जाए तो फिर ना कहना झुमका गिरा ले What झुमका? What झुमका? What झुमका? झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में झुमका गिरा झुमका गिरा झुमका गिरा झुमका गिरा रे बरेली के बाजार में झुमका गिरा रे What झुमका? एक मिनिट राव. देव बरें करू या पाटी पाटी आम्ही इतले मरे डान्स केला तुमकां एक मान करजे आनी मुमेंट दिजे हांव फुडें पळयता आयवंत आवरो समिती संदोदयकर वेदिक येवन ह्या दोगांय चलयांक मान करचे म्हणून हांव विनंती करता. दोन ताळयो मोगाचे न्हू. आनी हांगासर आमकां सुमेश तांकी देव बरें करूं म्हणची दोन उतरां सांगच्याक आवलो दिता मानेस्त आयवंत तावरो. हजर जाल्ल्या तुमकां सुमेस्तांक मंत्री फेस्ताचे उल्हास. ह्या फेस्ताचो संभ्रम यशस्वी जायचे जाल्यार हाका सभार आनी पाटी मदिला आनी सभार आनी कळमीतनांतलो वावर केला. ह्या वावराची उपकार आठवणी करच्याक हांगासर उबो आसा. पयल्यान पयलें दनया देवा अर्घ दिता हो दीस फावो केल्ल्या खातीर आनी ह्या कार्याचेर बाळूक मरिया मुखार ओतुल्ल्या सर बेसांवा खातीर विशेश जावन उपकार आठोवंक फावो आमचो डिरेक्टर बाब फादर नॉयल आन्सो. तांच्या विशेष मार्गदर्शनाखाल हें कार्य यशस्वी जालां. फादर तुमी दिल्ल्या सर साकाराक मिनतीक तुमकां आमी प्रत्येक जाण एकेएफकी कमिटी आनी अब्बासिया देवप्रजा सदा ऋणी जावन आसा.
तुमच्या फुडल्या मिसावाक सर बरें मागता. साबार दिसांत हांव कळमीत जातली मिनत कान हें कार्य यशस्वी जावं वावरलेली AKFK कमिटी मेंबर प्रत्येक जावन अध्यक्ष नॉर्बर्ट डिसोजा, सेक्रेटरी रॉनी लोबो, खाजनदार एरल्ड फर्नांडीस, मोविन आनी सौर संदे हांचो काळजांतान उपकार बावडटा. ह्या कार्या अर्थीक रितीन कुमो केल्या प्रत्येक जावन स्पॉन्सर्स मुद्दम रावून ह्या फुलाची पाकळी दिवन ह्या कार्याक पाठिंबो दिल्ल्या एकल्याक बाळूक मुरयेची विस्नार आशिर्वादां मागता. आयचें मनोरंजन कार्य भोव अपुर्बायेन जालें जाल्यार हाच्या फाटल्यान कल्चरल कमिटी इन्चार्ज मर्विन आनी प्रिसिला रोड्रिगस वर्तो वावर केला. तशेंच सर कोरियोग्राफी केल्ल्यांक आनी सर ल्हाना आनी व्हडांक भाग घेतल्यांक सर्वांक काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. सप्टेंबर 8 तारखेर आनी आज गांवांतल्यान कणशी अरेंज करून दिल्ल्या मॅक्सिम डिसोजा, आमचो आदल्या कमिटीचो संदो हाका आनी दनियल पिंटो आनी तशेंच हांगासर आमकां पावीत केल्ल्या रोशन रोड्रिगस आनी संदेश पुजारी हांकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या दिसा जाय पुरती फुलां वदकसून दिल्ल्या आयरीन मार्टिस आनी कुटुंब, अरुण सुनीता आनी फॅमिली आनी जॉन लोबो हांचो काळजांतान उपकार बावडटा. प्रत्येक तरान उपकार बावडूंक पावूं आमच्या फिरगेजेच्या गायन मंडळीचो सदांच तांची सेवा फिरगेजे खातीर दिता आसतना बाळूक मुरी तुमकां सर्वांक भरपूर आशिर्वाद आनी बरो. फामाद गावपी अपुर्बायचीं पदां गावून ह्या कार्याची सबाय सडयल्या. प्रत्येक जावन मर्विन आनी लविना ग्लॅडीस ग्लेन हांचो काळजांतान उपकार आटयता. कुशल बरीत जोक्स करून आमचीं काळजां मनां संतोश केल्ल्या गांवांत तशें गल्पान नांवाडलेली लुसीबाय तशेंच राजेश आनी लायनल आनी संगत्यांक तुमकां आमी आभारी जावन आसा. भोव अपुर्बायेचें म्युजीक आज सादर केलां. ड्रम रायडर्स A3 लायव्ह बँड तशेंच ब्रास सोपर्स ब्रास बँड. साबार दिसांची मिनत तांणी काडल्या, वेळ तांणी करचिला. कमिटी मेंबर नवीन सेड्रिक देसाच्या मुखेलपणाकर भोव बरें सबलां. पंगडाच्या सर्वांक आमच्या डिरेक्टर फादर नॉयल AKFK संदेव आनी जमलेल्या सर्व सर्पेन देव बरें करूं म्हणटा. आयच्या कार्याचो प्रमुख वांटो जेवण हें तयार केलां. चायना मेट्रो रेस्टॉरंट मालक अमरोज आनी तशेंच हांगासर वाडोवंक साबार वॉलंटियर आसात. प्रत्येक जाण विल्फ्रेड कुटिना आनी पंगड तशेंच फूड कमिटी वाडोवंक साकार दिल्ल्या एकल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. बाळूक मुरयेची विस्नार आशिर्वादां तुमचे सर्वांचेर मागता. आयचें कार्य भोव अर्था बरी तरेन सिस्टमॅटीक जालां जाल्यार हे सोलून व्हेल्ल्या कार्यनिर्वाहक दीपक कंद्रादे आनी ते तावन तो आमकां तसो केदाळांय पाठिंबो दिवन आसा. दीपक तुका सर आमी आभार जावन आसा आनी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. कालच्या सांजेर आनी आज साबार वॉलंटियर आनी AKFK शांदेनी वावर दिला. तुमकां सोमेस्तांक देव बरें करूं. कालच्या दिसा संजेच्या जेवणाची वेवस्था हांगासर केल्ल्या कॉन्वेंट फ्रेंड्स अबासिया हांकां देव बरें करूं. ह्या कार्याची उडास दवरचे खातीर अपुर्बायेची फोटोग्राफी केल्ल्या आल्मंड डिसोजा आनी टीम तशेंच व्हिडियोग्राफी आनी लायव्ह टेलिकास्ट केल्ल्या आलन आनी टीम काळजांतान उपकार बावडटा. आज हें कार्य सोलोवन व्हरूंक अवकाश करून दिल्ल्या इंटिग्रेटेड स्कूल अथॉरिटी तांचोय उपकार बावडटा. ह्या कार्याक डिस्प्ले करूंक सांगात दिल्ल्या निल्टन तुकाय देव बरें करूं. देव बरें करूं म्हणटा कोबू आनी केळब्याक कोले वदकसून दिल्ल्या जेम रागस हांकां उदकाची वेवस्था केल्ल्या अल अकिमी सुपर मार्केट हांकां कटिंग केक आनी स्नॅक्स वदकसून दिल्ल्या फिनिक्स कन्फेक्शनरी असो मालक स्टीवन रेगो. सभांगणांत लायट्स आनी फॅनाची वेवस्था केल्ल्या टॅक्सन कंपनी मार्क डिसोजा आनी टीम. उदार मनान केक दिल्ल्या सर एका पंगडाक. रोशन डिसिल्वा ताणें दिवच्या सर सपोर्टा खातीर आमी सदां आभारी जावन आसा. भोव अपुर्बायेचें सावंड सिस्टम सादर केल्ल्या IN6 इव्हेंट्स हांकांय देव बरें करूं. आयचो संभ्रम सोबला जाल्यार हाका कारण जावन आसात तुमी सर्वां. व्हडा संख्येन हजर जावन हें कार्य सोबयलां.
तुमकां सोमेस्तांक डिरेक्टर बाब आमचो फादर नॉयल AKFK प्रेसिडेंट आनी सर संध्या तरबेन आनी देव बरें करूं म्हणटा बाळोक मुरयेची विस्नार आशिर्वादां आम्हा सर्वांचेर आसून दी म्हणून हांव मागतां. आखरेक प्रत्यक्ष तशें परोक्ष जावन कुमोक केल्या एकल्यांची कोणाचें नांव सोडून गेलां जाल्यार म्हाका बक्षिया एकल्याकी हे कोणायकी सोडी नासतना देव बरें करूं म्हणटा बाळोक मोरी तीस आमकां राखून दी आनी सांबाळून दी. देव बरें करूं. देव बरें करूं. मानेस्त आयवंतावरो भोवसो आपुरबाच्या रितांनी आमकां देव बरें करूं म्हणल्यार तर मानेस्त नॉर्बर्ट डिसोजा हांगासर वेदीक येवचे. देव बरें करूं. बेणकारांक भोवस आपुरबाय सो नाद मोगाचे न्हू हांगासर जोक्साक हांगासर आमकां म्युजीक घालें जावन आसा. मानेस्त पुरंदर मंचे मुखार येवन आमची मोगाची हे दिसतिका स्विकार करची म्हणून विनंती करता. पुरंदर मंचे आमकां सक्कड कडेन कुमो करता. तुमकां अभिनंदन. ताळयेंचो आवाज मोगाचे न्हू पुरंदर मंचेक. आनी हांगासर आमकां लायव्ह स्ट्रिमींग करूंक कुमो केल्या आल्बन डिसोजा, ॲलन कार्डोजा आणि जॉयस्टन डिसोजा देखून तुम्ही वेदिक येऊन ह्या दिसतिका मोगाची काणयेक तुम्ही स्वीकार करची म्हणून हांव विनंती करता. आल्बन डिसोजा, जॉयस्टन डिसोजा आणि ॲलन कार्डोजा देखून वेदिक येऊन आमच्या अध्यक्ष बाबतावन ह्या दिसतिका मोमेंटो स्वीकार करची म्हणून हांव विनंती करता. ॲन्सन गॉन्साल्वीस हांगासर तुमी येवचे. ॲलन कार्डोजा आणि जॉयस्टन डिसोजा. जॉयस्टन डिसोजा. आणि हांगासर डिस्प्ले केल्लो निल्टन देखून तुम्ही फुडें येवन हांगासर आमची ह्या दिसतिका स्वीकार करची म्हणून विनंती करता. निल्टन खंयसर आसा? निल्टन बाब. खंयसर आसा निल्टन? आनी हांगासर आमकां भोव आपुरबाय रितीन ये निल्टन ये निल्टन म्हळ्यार हांव ते विसरलें. हांवें तुका खालें साप तुजी निल्टन. आमकां डिस्प्ले घालनालो निल्टन. आनी हांगासर आमकां बँड करडोलता हांव आपुरबायचे बँड वाजोवन आसा देखून तुमी ह्या वेळार वेदिक येवचे आमची ह्या दिसतिका मानाची ह्या दिसतिका स्वीकार करच्याक. तुमचें बँड आनी कितें आसतलें आमकां मनोरंजन करतले ताचे पयलें तुमी हांगासर वेदिक येवन आमच्या अध्यक्ष बाबतावन मोमेंटो स्वीकार करची म्हणून हांव विनंती करता. आमच्या बँडकारांक जोरान 2 ताळयो वाजया. ताळयो पेटया. नवीन तुजें बँड तुवें येवचें. सक्कड
बँडकारांक अभिनंदन पाठयता. येस, एकाच लाईनीर. तुमच्या घरांनी खाजार रोस असल्यार आमच्या ह्या बँडकारांक आपयल्यार खंडीत तुमच्या घरांनी ते येतले आनी तुमचे कार्य सोबयतले. वयन मू मात पयशे हा जांगा फ्री. दोन ताळयो दिव्यांगी मोगाचे न्हू. आमकां एक बरें जालां तर बँड. आनी लायव्ह म्युजीक आमकां आवडलतान खेळनासले संगीतकार आसात. तुमी दयाकर वेदिके येवचे. ह्या दिसतिका स्वीकार करच्याक अध्यक्ष बाबा दावनू. देव बरें करूं. आनी प्रशांत स्पेशली दुबय तावन आयला. ताका एक 2 ताळयो सडत दिवंक जाय आमी. दोन ताळयो दिते रावयांक आमी. तांकां एक इतले बरें तांणी म्युजीक वाजयलां, आमकां मनोरंजन केलां. आनी कितें तांचें म्युजीक आसतलें तुमकां कोणी घरा वेचे न्ही. हांगासर आकरेसो वांटो बायलां नाच आसतलो. जेवण जाल्लें आनी हांगासर येवचें. कोणी जेवण जावना थंयसर वेचें. दायकन हांगासर स्टार्टिंग जावन आत्ता मुसोर आमचे कार्यनिर्वाहक जावन दिपकान बऱ्या अपुर्बायेन एक कार्यनिर्वाहक केला. ताका आमी काल जाता देव बरें करूं म्हणटा आनी मेमेंटो दिवंक आशेता. दीपक स्टेजीक. आमच्या प्रेसिडेंटाक रिक्वेस्ट करता की तुमी मोमेंटो दिवन दीपकाक मान करचो. देव बरें करूं. नॉर्बर्ट आमचो प्रेसिडेंट. आनी मोगाचे हांगासर परवांच्या दिसा तुलुकुटाचे प्रोग्राम आसा आनी असो विवर दिवच्याक आमचे मदें हजर आसा मानेस्त लायनल. देव बरें सांज मात संस्थांक ऑक्टोबराच्या 13 तारखेक तुळू जात्रा आसा हांगा अब्बासिया इंडियन सेंट्रल स्कुलांत सकाळीं 10 तावन सांजे 8 पर्यंत. तुमच्या मोगाचे दायजी वर्ल्डाचे प्रायव्हेट चॅलेंज बारी फामाद जोडी वॉल्टर नंदाळिके आनी अरविंद बोळर आसतले तुमचे सांगाता मेळोवंक. ऑक्टोबराची 13 तारीख उडासदोरा आनी तशेंच ऑक्टोबराची 20 आनी 7 तारखेर अमेरिकन इंटरनॅशनल स्कुलाचेर देवदास कापेकाडोसो नायदा बिला म्हणलो एक बारी फामाद नाटक कॉमेडी नाटक आनी तशेंच यक्षगान आसतलें. दयकन तुमची जागो अमानात दवरा आनी उडास दवरा. म्हाका हें अनावन्स करूंक अवकाश करून दिला. एक एफकेक हांव काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं लायनल. तर मोगाचे न्हू आतां सादर जाता तुमचे मुखार ड्रम रायडर A3 बँड हांचे तावन परफॉर्मन्स. घरा
सामकार तुझे घर सकाळी उठून तुझेर घालता नदर तुझे घराक तेंकोन वर केन्नाय दिशी काजाराचे उतर your moga dawon pants pounded devon ani konak pole na kai wodon mog kosloto ailo godon ekameka kenai ami medon rache zone la dantali tenna tu ani auzonelar dusro konna ni dong dinai mogachi chintna sokani uzwada cher distai kenna yo moga dawon pants pounded devon ani konak pode mog kosloto ailo godon agameka kenai ami medon tuzo rup kartodia cher khelta mogi ank mogachi godsan kota tu ani adogai sopnan myota ye kadis tu kacrauta yo moga dawon pants pounded devon ani konak pode na kai wodon mog kosuloto ailo godon ekameka kenai ami medon yo moga dawon pants pounded devon akamana dole na kai wodon eu kosloto ailo godon ekameka kenai ami medon yo moga dawon pants pounded devon ani konak pode na kai wodon mog kosloto ailo godon ekameka kenai ami medon ekameka kenai ami medon ekameka kenai ami medon ekameka kenai ami medon choruan maka fight korun dollo amon sukla loving munon gorot chilo out there loving koslo no kozan muzo won't take a dilo arki de sanche bawa chu on one suzo ilo te loving baba magic kota for this kitloy mar pollo zalyat ondai miota gidere pata pat wonda mar postat ani cotta tancia resperadi prontiosata
आता ते जावं मुडोन हांवें चेडवाक उतर दिलें तेन्ना चोरयान आमचे सिनेमांत आमचे लवेन चलतालें कोणें दोशी लावण्यान वचोन बाबा बायक तुजें सांगलें बाय येवचे येवून रथ घेवून आमचे लवेन सुजोयलें ते लवेन बाबा मॅजीक करता पोट दिसता कितलोय मार पडलो जाल्यार तोंडाय मेवता अरे कितें रे फाटाफाट वोंडाक मार बसतात आनी करता तांच्या रेस्पेरादीस पोजोन त्यो जाता फॉर दिसता आवय कितलो मार पडलो जाल्यार तोंडाय मेवता कितें रे फाटाफाट वोंडाक मार बसतात आनी करता तांच्या रेस्पेरादी बगोन त्यो जाता Thank you. Nocib multe cosele che nati duk nasle Arena kaka go saiba maka bogla tosle O maka bola bego do saiba kadar za un fosle Magirte kite muntele ti tu zanaigi Yo baile yo Soro makaza koilo Soro makadina zalar tuzo Futolo toklo Yo baile yo Soro makaza koilo Soro makadina zalar tuzo Futolo toklo Bebedozalo koslo Poilo poro aslo Koslo munon diosar saiba Yo un tacer poslo Soro pion ektis maga Kodo pasun toslo Ani magirte kite muntele te uzanaigi Yo baile yo Soro makaza poilo Soro makadina zalyar tuzo Otolo toklo Yo baile yo Soro makaza poilo Soro makadina zalyar tuzo Otolo toklo Yo baile yo Soro makaza poilo Soro makadina zalyar tuzo Otolo toklo Yo baile yo Soro makaza poilo Soro makadina zalyar tuzo Otolo toklo Soro makadina zalyar tuzo Otolo toklo Soro makadina zalyar tuzo Otolo toklo Soro makadina zalyar tuzo
Can you all sing it? Fotolo toklo. Ramma ailo, ani ponda liblo. Ramma ailo, ani hati ponda liblo. Ani mazori chapile antaka, madmani naka. Ani mazori chanpile antaka, fede mari naka. Ramma ailo, ani pachi ponda liblo. Dir mama ailo, ani pachi ponda liblo. Ani mazori chanpile antaka, ek kasa hailo. Ani mazori chanpile antaka, ek kasa hailo. Ya maya ya. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. Ulo! Morgão tu ya que mezcla redondo. Morgão tu ya que mezcla redondo. Da cherek chedu na chota wakade korun bendo. Da cherek chedu na chota wakade korun bendo. Taka ek paklo chota burkan galun tondo. Taka ek paklo chota burkan galun tondo. Are pakla choi na kare wakade korun bendo. Are pakla choi na kare chedu no bail rando. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. Ulo! Oi, Mari! Far, zatairanatu. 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 Pakle materanaku. Pakle materanaku. Mare makte pare aku. Pakle materanaku. Far, zatairanatu. Far, zatairanatu. Far, zatairanatu. Far, zatairanatu. Ya ya maya ya. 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 Come on guys, jump, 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 jump. Santanachi dongarai pakle apoitai. Tamde kapod neslai rupiya da poitai. Santanachi dongarai pakle apoitai. Tamde kapod neslai da poitai. Ani wolle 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 harache. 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 Ya ya maya ya. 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 Ya ya maya ya.
अरे उठ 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 रे जोड्या छाव करून उठ म्हाका न्हिदलोलो उठायल्यार बायले चेर मातोलो मूठ मागीर बायल हाटीर घेवन चिना म्हणटेली हाटी पोंदा फूट अरे उठ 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 म्हाताऱ्या पेज रांदूंक उठ अरे उठ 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 रे जोड्या छाव करून उठ म्हाका न्हिदलोलो उठायल्यार बायले चेर मातोलो मूठ आनी बायल हाटीर घेवन चिना म्हणटेली हाटी पोंदा फूट Let me hear you guys sing. Surangani, That's right. Malu, malu, taking up malu. Surangani, once more. Surangani, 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 kanalu meluwa. Malu, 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 taking up malu. Surangani, pa malu neluwa. Ya ya maya ya, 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 ya ya maya pak, ya ya maya ya, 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 ya ya maya ya. Ya ya maya ya, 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 ya. All right, all right, all right. Just you guys, yeah, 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 yeah. One more. Ya ya maya ya, ya ya maya ya. Ya ya maya ya, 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 ya ya. Was that good? कोणाचे पुरा जेवण जावना ती जेवंक या पंक्ती ती जर खाली Ya आसा ya, maya ya. Full on! Test, test. All right, we got another Thank you, song for everybody. you guys. Been a lovely crowd. कोणाचे पुरा जेवण झालं हांगासर बायलां नासोंक या दयकर कोणाचे जेवण जावना ती सर पंक्ती खाली सर आसा जेवणा उशेद जेवण जाल्यार सगळ्यांनी हांगासर येवंक जाय आयच्या कार्याचो वांटो प्रमुख वांटो बायलां नाच नाचच्या Thank you. Test. Hello, Jim. Check. Hello. Check. Hello, Jim. Hello. Test. Hello, Jim. Hello.
हॅलोचे टेस्ट टेस्ट Okay, let's start. Okay, let's have Mangalore Baila. Okay. Baila, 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 baila. Yeah, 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 yeah. Bandu wasota, baba baila na suge. Hey, yeah, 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 baba, yeah, yeah, yeah. Bandu wasota, baba baila na suge. खुशी जाता सांगू काता बोरी कोबार पावसा आली वेगीन ससा मुजे काजार खुशी जाता कांगू काता बोरी खोबार पावसा आली वेगीन ससा मुजे काजार ओकाल सोबीत तिचे नाव येलीस वळख तिची सांगूंक सलीस गाल्ला मिशांगार तिचो बाव पोलीस बापोय तिचो दुकोर फेलीस हे ओकाल सोबीत तिचे नाव येलीस वळख तिची सांगूंक सलीस Galla Mishangar, tizo bau polis, baboy tizo ducor pelis. Yeah, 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 signora. Yeah, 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 signora. Ukti tu campo poi sinara. Yeah, baboy, yeah, signora. Yeah, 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 signora. Yeah, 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 signora. Ukti tu campo poi sinara. Yere bombo yere signora. Yeah, yeah, Katrina. ना ना योजना Yeah, yeah, Katrina. ना ना योजना Tuka baikala ta mai mo orta bai mo ta tuka bandra tiarana tuka lawing shigoita. Whoa! सन योजना कित्याक बाये कात्रिना सन सन योजना कित्याक बाये कात्रिना वाटडे वडे देवरू दिशी बेल पोरी रांदून दिशी बायकलांनी अमेरिका संगाता येता
येलो इल्लो इल्लो म्हणून म्हाका सडसड जालो सडसड जाताना म्हज्या तकलेक सडलो इतल्या फावटी कोरो पियो घाटात पडलो इल्लो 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 सोरो पियेलो इल्लो इल्लो म्हणून म्हाका सडसड जालो सडसड जाताना म्हज्या तकलेक सडलो इतल्या फावटी सोरो पियो घाटात पडलो गावालो जरा मुर्गी संभालो गावालो जरा मुर्गी संभालो तेरी मुर्गी तेरी मुर्गी तेरी मुर्गी करेगी मस्ती मेरा मुर्गा करेगा जबरदस्ती ओए गावालो जरा मुर्गी संभालो गावालो जरा मुर्गी संभालो म्हातारो गो म्हजो म्हातारो गो सटांची प्रायस जाल्लो म्हातेलो गो ही म्हजी सबाय पडें पयशांची आशा दाखोवन काय तो म्हातारो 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 काजार जालो हाय म्हातारो गो म्हजो म्हातारो गो सटांची प्रायस जाल्लो म्हातेलो गो ही म्हजी सबाय पडें पयशांची आशा दाखोवन काय तो म्हातारो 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 तरी काजार जालो हाय काळजांत मोग तुजो हांव करता सदांच तुज्या मोगा काशेता दीस रात स्वप्नां तुका देखता फुडाची तून तुका गळयता काळजांत मोग तुजो हांव करता सदांच तुज्या मोगा काशेता दीस रात स्वप्नां तुका देखता फुडाची तून तुका गळयता तू मोगा हेने तेने वाट संकताना तुका दिना म्हाका परवा दुकाना तुका मुजेच करून मोदी चिंताना कित्याक सांडून गेलाय म्हाका समजना जुलियाना जुलियाना मोगा मुजा जुलियाना जुलियाना Juliana, moga muja, Juliana. जिलेले जिलेले आयो आयो जिलेले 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 आयो आयो जिलेले मस्ती में आयो आयो जिलेले मस्ती में आयो आयो जिलेले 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 आयो आयो जिलेले अरे मस्ती में आयो आयो जिलेले डूबा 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 मैं डूबा नई नई मस्ती में दिल डूबा कभी कभी पल मिले असली में आओ जो नाचो गाओ मस्ती में जिलेले जिलेले आयो आयो जिलेले जिलेले मस्ती में आयो आयो मस्ती में You're my one and only one. I'm your ever-loving one. I'm your one and only candle I'm missing. Esa agara wasa maya ka. I'm your pretty bonita. I'm your one and only candle I'm missing. Sweet Marie, come to me. You're my one and only candle loving sea. Esa agara wasa maya ka. I'm your pretty bonita. I'm your one and only candle I'm missing. Sweet Marie, come to me. You're my one and only candle loving sea. You're my one and only one. I'm your ever-loving one. I'm your one and only candle I'm missing. Poi poi maka poi re. Soy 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 maka soy re. Poi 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 ani soy soy soy. Au tasa na purgyanchi mai re. मोगाचे हे गीत हांव गायता सदांनी तुकाच काडून आदलो नातालांचो दीस मोग्यानेचे आयको वीस मोगान करून तुका विश घेतलो सोबी तुज्या पोल्याचो तो कीस तुजी चित्रां मोतीक येताना कितें भोगता म्हाका तें कळना तुजे सोबीत नांव लविना म्हज्या तोंडार केदीच फुटलें ना तुजी चित्रां मोतीक
ते कळाना तुझे सोबीत नाव लविना मुझ्या तोंडात टिंगसी चिंगारे मिनाचे टिंगसी चिंगारे वनाची वना मोरे मिनाची वनाची वना मोरे टिंगसी चिंगारे मिनाचे टिंगसी चिंगारे वनाची वना मोरे मिनाची वनाची वना मोरे Whoa! My name is Anna Maria. I work in Saudi Arabia. I love to sing, I love to dance, but no, Papa Romance. Maria, Maria, तेरे रंग गुलूंगी Maria. Maria, Maria, आता foreign music Maria. Maria, Maria, तेरे हल्ले गुक Maria. Maria, Maria, आता foreign music Maria. Avi soron TV sali prai. Hazaraji आता चलता तयार आहे. Mai monta परले तुका prai tu ve kazar जाऊ कसाय. O नौर मजो काही तो लिपला काय. पाती कमल तुझं परमळ चिंतून दारार गेल्लो मुकल्या वणीन माड्डे गेले हांव तुज्याम जालो पाती कमल तुझं परमळ चिंतून दारार गेल्लो मुकल्या वणीन माड्डे गेले हांव तुज्याम जालो जाम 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 जालो हो मुंगड़ा हाँ मुंगड़ा मैं घुड़की चली मंगता है तो आजा रसिया नहीं तो मैं चली मंगता है तो आजा रसिया नहीं तो मैं चली पतली कमर थिकना बदन तिरछी नजर है मस्ती वाली तेरी बालू उम्र है पतली कमर चिकना बदन तिरछी नजर है मस्ती वाली तेरी बालू उम्र है एको क्या बा एको क्या शो एको क्या बा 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 एको क्या शो एको क्या बा एको क्या शो एको क्या बा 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 एको क्या शो Nenji todi kadu Gemini Gemini Neti kodi kadu Gemini Gemini Nenji kada vecha gamani gaman Gemini Gemini gamani gaman Madhya vida kadu Gemini Gemini Madhya vida kadu Gemini Gemini Barua todi kadu Gemini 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 Gamani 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 Gamini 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 Gamani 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 Kadalakku naadalakku kavalaya vittu kodu Pookalukku solukadakku visayala kattu kodu Oppode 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 जुम्बलिका जुम्बलिका जुम्बला जुबाले जुम्बलिका जुम्बलिका जुम्बला जुबाले जुम्बलिका जुम्बलिका जुम्बला जुबाले जुम्बलिका जुम्बलिका जुम्बला जुबाले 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 बरी होळू बरी होळू बरी होळू
ಲಕ್ಷ್ಮಿಗೆ ಬರಿಬೋಳು ಬರಿಬೋಳು ಜಿ ಟಿವಿ ಮಾತೆ ಗೌರಿಗೆ ಬರಿಬೋಳು ಬರಿಬೋಳು ಸೆನ್ಸರ್ ಇಲ್ಲದೆ ಎಲ್ಲ ತೋರಿಸು ವಿಚಾರ ತರ ಕೆಲಸ ಮಾಡುವಾಳು ಹಾಳು ಎಂ ಟಿವಿ ಸುಬ್ಬಲಕ್ಷ್ಮಿಗೆ ಬರಿಬೋಳು ಬರಿಬೋಳು ಜಿ ಟಿವಿ ಮಾತೆ ಗೌರಿಗೆ ಬರಿಬೋಳು ಬರಿಬೋಳು पाऊस मुन्ना असोय वताना भिजून कित्या वेताय मुन्ना सत्री नासताना संत्री कोसळना रे बोना मिसाक वसळना सत्री हाती नाचता मोना चढाई सोसळना आम्ही बोनाक बसूया आम्ही रानात नाचूया शिरंदरीचो पाऊस वता सत्री नाचताना शिरंदरीचो पाऊस वता सत्री नाचताना आम्ही बोनाक बसूया आम्ही रानात नाचूया शिरंदरीचो पाऊस वता सत्री नाचताना शिरंदरीचो पाऊस वता सत्री नाचताना आओ सिखाऊं तुम्हें अंडे का फंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा आओ सिखाऊं तुम्हें अंडे का फंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा इसमें छिपा है जीवन का फलसफा इसमें छिपा है जीवन का फलसफा अंडे को अंडा फंडे को फंडा अंडे को अंडा फंडे लो अंडा आओ सिखाऊं तुम्हें अंडे का फंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंदा आम्ही दोघी शेजारा वेताव काजारा बायल भुरगी ती रोसा गेली येवनात घरा केन्ना दोरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटला बाबा वेताव कालोरा अरे आम्ही दोघी शेजारा वेताव काजारा बायल भुरगी ती रोसा गेली येवनात घरा केन्ना दोरी शेजारा जाल्यार काजारा सगळी आमची पाटला बाबा वेताव कालोरा बायला बाई कुजनात नाचता तिच्या पोटात काही त्याग नसता अमृतीचो खडके बरे वयलुता सगळ्या गावांत मार्ग आसता डायनाबाई कुजनात नाचता तिच्या पोटात त्या गादी नसता गाडुलीचो खडके बऱ्याक वयलुता सगळ्या गावांत मार्ग आसता जाय जाय म्हाका जाय जाय बारीक बारीक व्होकल म्हाका जाय म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय बारीक बारीक व्होकल म्हाका जाय म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय बारीक बारीक व्होकल म्हाका जाय म्हाका जाय जाय म्हाका जाय जाय बारीक बारीक व्होकल म्हाका जाय हुंदरा म्हज्या मामा आणि आयसता तुका हुंदरा म्हज्या मामा आणि आयसता तुका त्या माजोरीच्या पिला लागीं खेळ माटी नाका त्या माजोरीच्या पिला लागीं खेळ माटी नाका हुंदीर मामा आयलो आणि भाडी पोंदार इल्लो हुंदीर मामा आयलो आणि भाडी पोंदार इल्लो त्या माजोरीच्या पिलाक ताका एकदा सकायलो आई माजोरीच्या पिलाक ताका एकदा सकायलो या माया या माया या माया या माया या माया माया नाचणारी लग्न दुवारी आज पळे बांध काळचा बवारी नाचणारी लग्न दुवारी आज पळे बांध काळचा दुवारी या माया या माया या माया या माया
बरे देव बरे करू तुमका देव बरे करू देव बरे करू देव बरे करू तुमका देव बरें करून तुमकां सोमेस्त तांगी मोगाचें न्हू आयच्या जेवणाचो 11ची पंक्ती थंयसर आसा कोणाचें परत जेवण जावना देखून जेवणाक वेचें आयच्या जेवणाची 11ची पंक्ती थंयसर आतां आमी काडटले कोणाचें परत जेवण जावना देखून जेवणा वचो जेवणा विनंती आसा